सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका मुझे लागी राव मुझे संगे ये मुझे लागी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सवी आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो हांगासर आमी आयल्या तर कोणाक आमी मेळोवंक आयल्या कोणाचेर पातये निंदवन हांगासर आमी आयल्या आनी जर तर कोण हांगा तुमच्या पैकी जेजूचेर पातये निंदवन भरोसो दवन भावार्थ दवन विश्वास दवन आयला तर तुमी खाली हातांनी पाटी वसना आनी जर तर तुमी मनशांचेर भावार्थ भरोसो पातयेनी विश्वास दवन तुमी आयल्या तर खंडीत तुमी आयल्या बरीच पाटी वेतात देखून जायते फावटी सांगलां सरस्वराच्या हातांत पडा मनशांच्या हातांत देखून आमी कोण सरस्वतीच्या हातांत पडल्या भागी आनी जर मनशांच्या हातांत पडल्यार समाजाच्या हातांत पडल्यार या वडिलांच्या हातांत पडल्यार तुमी खंडी जावन एक दीस सुरसुरतल्यात देखून फाटल्या 27 वर्सांत हांव तुमकां धैर्यान सांगता हांव सोम्याच्या हातांत पडून संतोशांत आसा समाधानांत आसा मात न्ही सोम्या सवय आज जिवन आसा तेंचो जिवीत जोडचे खातीर जर तर हें सत मानून घेवच्या बदलाक संवसाराक भिवून घे समाजाक भिवून घे धर्म म्हणून जातकात म्हणून आनी कितें संवसारांत आसलेल्या पदवेदारांक पळोवन आमी जेजूतान पयस गेल्या तर ताचे लागचें बक्षाने मागया आनी हेरांकी जेजूचे येतल्यांक पयस केला तर एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमचे काकळत करून सर आमची पातखां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविता पावो सोम्या काकळत कर सोम्या काकळत कर क्रिस्ता काकळत कर क्रिस्ता काकळत कर सोम्या काकळत कर सोम्या काकळत कर महिमा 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 देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या येशाक संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्पद्वेरा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवा पासून आम्ही तुका वाकरता सोम्या
या देवा देवाची श्रेणी तो संसाराची पाप काढताय आमची काकृत्य तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्रज्ञ सांगाते देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थोया सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक तुवें धाडलो या संवसाराक बरो आनी खरो श्रेष्ठ गवळी जावन ताज्या हिणांतल्यो शेळयो आमी सदांच तो तुजें उतार दिवन आमकां पासवो सरव दिवन पवित्रत्माची कृपेची झर दिवन नितळ उदकान तो आमकां चलयता देखून त्या गवळ्याक सदांच आमी विश्वासी रावन ताजो पाटलाव करूंक आनी मोग करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नवी एजेकियल प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 30 आणि 4 वळू 11 तो 16 पर्यंत बुक ऑफ एजेकियल चॅप्टर 34 11 to 16 इस्रायलाचे गवळी कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो आनी तांची जतनाय घेतलो जशे एक गवळी आपल्या हिंडाचे बकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो कुपांच्या आनी अनकराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यातावन हांव तांकां निवारतलो हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडटलो परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो आनी तांच्या काशा देशांत परतून हाडटलो इस्रायलाच्या दोंगराचेर फालक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्यांचेर हांव तांकां सरयतलो बऱ्या सरोवान हांव तांकां पोसतलो आनी इस्रायलाचे दोंगर तांच्या सरोवाची सुवात जातली थंय बऱ्या सरोवाचे सुवातेर ते विशेव घेतले आनी इस्रायलाच्या दोंगराचेर पुष्टीक चरोव तांकां मेळटलो हांवूच म्हज्या बकऱ्यांक चरयतलो आनी हांवूच तांकां विशेव दितलो उलयता तो सर्वेस्पर देव सांडल्ल्यांक हांव सोदतलो वाड चुकुल्ल्यांक हांव पाटी हाडटलो घायेल्ल्यांचे गायी बांदतलो पिडेस्तांक गट करतलो आनी गट आसल्ल्यांचेर दोळो दवरतलो हांव तांकां न्यायनितीक अनुसरण पोसतलो देवाचे उतार हे देवाचे वडोपकार जिणेच्या पयडार सोगल्या म्हजो गौरो मोग तूं जिणेंतल्या एक गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पयडार सोगल्या म्हजो गौरो मोग तूं जिणेंतल्या एक गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय जिणेच्या पयडार सोगल्या म्हजो गौरो मोग तूं जिणेंतल्या एक गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिणेच्या पयडार सोगल्या म्हजो गौरो मोग तूं जिणेंतल्या एक गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं
रोमांकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5 तावन 11 रोमन्स चॅप्टर 5 to 11 असलो बरवसो आमकां निराशे करिना, कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ वतला. कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकत नातलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावताच कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत मरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारय सरलो, पूण नितिवंत मनशा पासत ससारायन मरूंक कोण तो तयार. पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितिवंत जाल्या, तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बाचाव जावंक पावतल्या. आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिपात देवान आमकां राजी करण घेतल्यांत जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्ता मारिपात ताचे तावन आनीकी चड विशेष ताराण जोडतल्या. तितलेंच न्ही, सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी कर्ण घेतलेल्या देवातय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोषान भरल्या. देवाचे उतारे. देवाचे वडोपकार. हालेलुया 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 उतार तुझे सोम्या देवो मोजा मेटा प्रकाशवांको मोजा निस्पोट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 15 वळी 1 तावन 7 पर्यंत. लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 15 and verses 1 to 7. सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याची वोपार. आतां साबार सुंकागारांनी पातकी जेजूची शिकोवण आयकूंक ताचे सरशी वेतले. हें पळोवन पारिजेव आनी शास्त्री आपणा इतल्या कशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगात जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भात जेजून तांकां ही वोपार सांगली. तुमचे मदें कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोवन वसात जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यांत सोडून सुकोवन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वसासो ना. तो मेळटा तसो संतोशान ताका आपल्या खांद्यार घालून तो घरा हाडटा. आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा, म्हज्या सांगाता संतोश पावा, कित्याक म्हजो सुकोवन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पाश्चात्तापाची गरज नासलेल्या 99 नितिवंतां प्रास पाश्चात्ताप भोगून जिणी बदलतले एका पातक्याचेर सर्गी चड संतोश जातलो. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना. खरेंच तुमी जेजूक तुमचो गवळी म्हूण स्विकार केला वय तर तुका म्हाका आमकां कांयच उणेना. आज जेजूक हांगासर गवळी म्हूण स्विकार केल्ल्यांक खंडी जावन भोगता जावं पुरो.
एका काळार आमी कितें जावन आशिल्ले हांव, कोण जावन आशिल्ले हांव, खंय आशिल्ले हांव. देखून आज आमी सांगूंक शकता हांव जेजू कडेन पळय हांव ती शेळी तुका सुखोन गेली तुजे थंय वड म्हाका पयसरूंक ताजे तशें वट लागिना आनी पयसरा जेगी. हांवें जायते फावटी वस्ती रेतर केल्ल्यांक सांगिल्लें आसा, पयस गेल्लोय गेल्लें आनी पयस सरानाका. ताजे तोंड पयस सरानाका. कित्याक जेजू बोऱ्या गोवळ्या, जेजू स्वादीक बोळ्या, सर्गेंत हांव तूं देवलोय सोदून म्हाका. आज आमी पार्टी आयल्या तर कोणे तुका म्हाका आमकां सोदून काडून पाटी हाडला. विसरा नाकात भाव भयणीनो. न्ही खंयच्याय मनशान, न्ही खंयच्या वडिलान, न्ही खंयच्या इश्टान आज हें तुज्या म्हज्या आमच्या मोतींत आसा. वडोलचो बाबा आसतना सांगलें न्ही गी जीवघात करून गेल्लो तो म्हणून सांगलें मू आयकलां म्हणून सोडूंक ना कोणें. कित्याक आतां कळटा ताका जेजून ताजो अर्थ मोग केल्लो. जेजू आयला कोणा पासून, जेजू आयला कोणा पासून, सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडूंक सोदून हाडूंक. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता हांव लुकाचो शुभ वर्तमान 15:1-7 पर्यंत. वयर कितें बरयलां? सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची वोपार. सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची वोपार. हांगासरले आमी हर एकलो सुकोन गेल्ल्या. ह्या थोडे सुकोन गेल्यात आनी आनी आमचे मदें मात्र न्ही आमच्या कुटुंबांत आसा सुकोन गेल्ली वय मू. आनी थोडे सुकोन गेल्यात, थोडे सुकोन गेल्यात आनी थोडी सुकोन गेल्यात. सुकोन गेल्ल्या की जीव आसा, जिवीत मेळटा. सुकलेल्या हाडांची वोपार आयकोन येता तुमी. एजेकियेलाच्या बुकांत 30:7 वयर कितें बरयलां ऐका. 1:14 कोणी सुकल्यान जाल्यार तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या दृश्टी मुखार दोळ्या मुखार कोणी सुकल्यान तर तांकां परत जीव दिवंक शकलो आसा. ऐका एजेकियेलाच्या बुकांत 30:7 वळ 1:14. सुक्या हाडांचे दृश्य. पळया न्ही सुकलेल्यांकी जिवीत आसा म्हणून ह्या सुक्या हाडांचें दृश्य सांगता. कितें तें? सर्वेस परसो हात म्हजेर आयलो. एजेकियल म्हणटा सर्वेस परसो हात म्हजेर आयलो आनी ताणें सर्वेस परच्या आत्म्या उदेशी म्हाका भायर व्हेलो. आनी पळया न्ही देवान विसलेल्याकच देव व्हरता आनी दाखयता, दृश्यां दाखयता, स्थितीगती दाखयता, कसलें वातावरण आसा दाखयता. एजेकियेला कितें दाखयलो? भायर व्हेलो आनी एका फालक्या मदें दवरलो. थंय कितें पळयलें ताणें? ते फालके हाडांनी भरले. हाडांनी भरल्ले आनी तांच्या मदें ताणें म्हाका भोंवडायलो. भोंवडोवन कितें म्हणालो? हाडां व्हड संख्येन फालक्यान पडोन आसली. एक हाड न्ही, हाडां म्हणटा ना जायती सुकोन गेल्ली. सुकोन गेल्ली न्ही, जायती सुकोन गेल्ली, जायती आसली, व्हड संख्यान आसली हाडां आनी ती सारकी सुकुल्ली. सारकी सुकल्ली. भाव भयणी थोडे फावटी आमचो भावार्थ आमी कितें म्हणटा वगडायता. जालें जालें वो गेलो गेलो हाचो सत्याना सकाळ सोडा वसा न्ही जुदा आसा बरी. काल न्ही पोरू आमचो ह्युमॅनिटीचो भाव रोशन म्हाका मेळोंक आयिल्लो. ताणें म्हाका एक सवाल केलें. जुदासाचो बायबल आसा गे फादर म्हणून. जुदासान बायबल बरयला खंय? जुदासाचो बायबल आसा गे म्हणून. जुदासाचो बायबल ना पूण जुदास मस्तो आसात म्हळ्यार. जुदासाचो बायबल जुदा आसा बरी जायते आसात. तशें आमच्या कुटुंबांत आसूं पुरो, समाजांत आसूं पुरो, आनी कोणी आसूं पुरो तसली परिस्थिती ह्या तसल्या कितें म्हणटा आमी त्या तो परिस्थितींत वचून ते पावल्या जावं पुरो. पूण हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा? हाडां सुकुल्लीं. ताणें म्हाका म्हळें आनी म्हळें मनशा पुता
ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय हा नेंगी तुमच्या जिवितांत आसा नेंगी वो म्हजो बेब्दो गो बरो जायत गाय ही म्हजी बायल अशी आसा बरी जायत गाय वो म्हजो पूत सगळो गेला वेचीक पुता बरी नेंगी बरो जायत गाय आज वेचीक पूत बरो जाता बरो आसलो वेचीक जावंक साध्य आसा वेचीक पूत जिसशी पाटी येवन बरो जावंक ऑफर आसा की ना पूण बरो आसलो पाटी वचून वेचीक पुताची गत आपणावंक साद आसा की ना आज आमी जायत्यांक बरें आसल्यांक वयर दवरल्या आनी कळून पळय वेचीक पुतात आसल्यांक आमी वेचीक पुतात आसल्यांक बूद येतली भाव भयणीनो पण आमकां बूद आसल्यांक की आमी बूद होगडयलेल्या वेळार आमी वेचीक पुताच्या गतीन ती स्थिती गतीन आमी वचून पावतल्या देखून एजेकियल देवाचो प्रवाद विसरता ह्या हाडांक परतून जीव येत गाय हांवें जाप दिली सर्वेस्परा देवा ते तूं जाणाय म्हजे बरी जीव दिवंक जायना देखून हांवें मिसाच्या सुरवात सांगलें तुमी जेजूक मेळोंक आयल्यात तर तुमी जिवीत जोडून पाटी वेतल्यात तुमी हांगा कोणाक मेळोंक आयल्यात तर खाली हातांनी पाटी वेतल्यात म्हणल्यार अर्थ वो एजेकियल म्हणालो हे म्हजे वरवीं साध्य ना ह्या सुक्या हाडांक जीव दिवंक कितें विचारलें ताणें पयलीं वाच परतेन वाच ह्या मनशा पुता ह्या हाडांक परतून जीव येत ह्या हाडांक सुकलेल्या हाडांक जीवनातल्या हाडांक परत्यान जीव येत गाय हांवें जाप दिली आनी प्रवाद जालो एजेकियल म्हणटा ताणें जाप दिली सर्वेस्परा देवा ते तूं जाणाय कित्याक ह्या हाडांक जीव दिवंक जिवीत दिवंक हांव सकना कोण दिवंक शकता देखो ना सांगलें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवे वे दिलाय जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान तुवे आता ह्या सुकलेल्या हाडांक जिवीत कशें मेळटा गडी ऐका मुखार तेन्ना ताणें म्हाका म्हळें ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी तांकां सांग सुक्या हाडानो सर्वेस्पराचें उतर आयकल्यार जिवीत जात सुकल्या हाडांनी कितें आयकल्यार तुजें जिवीत सुकलां तर उतार आयकल्यार समाज जाता आदल्या वस्ते रितीन एकलो भाव हांगा आयिल्लो म्हाका फोन केल्लो ताणें हांवें सांगलें आसा रितीर आसा वस्ते रितर आसा ताज्या उपरांत घरच्यांनी फोन केलो असो असो येतो फादर तो एकदम कितें पिवण्याक बली जाला देखून ताका तुमी काण घेया ताजे कडेन पयशे ना जाल्यार वण्णी येवन दी म्हळ्यार रितीर करून दी देवाचें उतर आयकून आयिल्लो खंय 3 वरार मागीर वेळ हांव परतून गेलो सैतानान ताका जुदासाक वेल्ल्या बरी वेलो तो पिवून आयलो मात्र न्ही बोतलेंत कितें स्प्रायटांत वॉडका मिक्स करून बोतलूच तान्न आयलो आनी हांगा 5 दिसाक उतार आयकूंक जावना कित्याक आयिल्ल्या घडीत म्हाका मतीन घालें हांवें सांगलें आमच्या वॉलंटियरांक ती ताजें बॅग चॅक कर आनी बॅगान मेळ्ळी बोतल पळयतना स्प्रायटाची बोतल गुड दिकान वो स्प्राइट नहीं वो स्पिरिट वो स्प्राइट नहीं वो बरें कळटा व्हडल्यान सांगतात भाव भयणीनो तुमी जेजूसाचीं सुकलेलीं हाडां जावन येता जाल्यार तुमचें जिवीत विबाडलेलें घेवन येता जाल्यार तें परतून तुमचे कडेन आसलेलें घेवन आयल्या कांय फरक पडना त्या भावान हांगा रितीन बसलो तो पूण ताका उतार आयकूंक जावंक ना कुरवातालो रोवण्याच्या कोंबये बरी मागीर 2 दीस ताका फाटीं बसयलो कित्याक तकली हाड घालून आसलो आनी 5व्या दिसा इतलो अस्कत जालो गे म्हळ्यार पियन गुत्तान आसलें पळय हें खाली जाल्या उपरांत तुमी कितें जाता अस्कत जाता न्ही गे मागीर तकली हाड घालून आसलो मागीर निमाण्या दिसा जेवणाक येवंक ना सकट जेवून गेल्ल्या उपरांत लो वयता सकला देंवन आयलो कितें बरें जाता सुकलेल्या हाडांनी कितें वाचलें निमाणे सुक्या हाडानो सर्वेस्पराचें उतर आयका ऐक तूं बापाक ऐक ताच्या पुताक ऐका तुमी देवा बापा सर्गेंत हांव तो उलयला ऐक तूं बापाक ऐक ताच्या पुताक ऐका तुमी देवा बापा सर्गेंत
हांगा आसल्या तुमी सरस्पळाचे उतार ऐका. मोदें जावं आमी कांतारां करता, कांतार आयकून बरी जातात. जावं मोदें आमी गडिता या दाखले दिता, आयकून बरें जातात. जावं थोडे फुडें आमी चुटकुले काणी थोडे जोक सांगता, आयकून बरें जातात. उतार ऐका. होता तुजे हांव आयकाता, होता तुजे हांव सत मानता, होता तुजे हांव आयकाता, होता तुजे हांव. वडोली हांगा अर्गां दितना जायत्या भावा भयण्यांनी उबे रावन सांगलें न्ही कशें आसले आज अशें कशें जाल्यात म्हणून. कित्याक जाल्यात? कोणें केलां तांकां अशें? आज भावार्थान तांकां घट केलां कोणें? देवाच्या उतरान वय मू. आज तांकां धैर्यादी केलां कोणें? आज सम्याच्या एकवटान तांकां दवरलां कोणें? आज तांकां जिवीत जोडलां कोणें दिलां? न्ही फादर जेरीन भियेनाकात, हांवें जोडुल्लें जेजूता. म्हाकाय मेळ्ळां जिवीत, म्हाका मेळ्ळां धैर्य, म्हाका मेळ्ळां बळ, म्हाका मेळ्ळ्या भलायकी, म्हाका मेळ्ळ्या जानवाय, म्हाका मेळ्ळ्या चिरुकाय, म्हाका मेळ्ळ्या उर्बा, म्हाका मेळ्ळ्या उमेद, म्हाका मेळ्ळां पवित्र आत्म्याचें देणें. कोण आतां? तुमी जोडीचे म्हणून हांव हांगा भोव मारचे. आनी ह्या भावांनी जोडलां कोण आतां? देवाचे उतार दितेल्या भावांनी जोडलां कोण आतां? हांगा सेवा दितेल्यांनी जोडलां कोण आतां? हे दळ पर्यंत जेजू वळखले कडेन येता हांवें कोणाकी ट्रेनींग दिवंक ना दिना. येता साबार जाणां आमकां वयल्यान ट्रेन करा, कोणाकच सावन ट्रेन करिना. म्हाका ट्रेन केल्लो एकलो आसा, तो तुमकां कितें करता? म्हाका तरबेती दिल्लो एकलो आसा, तोय तुमकां दिता. कोण तो? कोण तो? सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका होणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका. देखून दाविद्राक उणें नासले, काल उणें आशिल्ले, कांय तरी ताका उणें आशिल्ले. एक राय जावन इस्रायल परदेसो राय जावन 40 वर्सां सिंहासनार बसलेल्या दाविदाक कांय उणें आशिल्ले. तरी तो कित्याक म्हणटा किर्तन 23 ओळी 1 साम 23 वर्स 1 दाविद्रान कित्याक म्हणा जाय अशें? सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आज ग्रेस्त मनीस म्हणून दी पळया. आतांच्या काळाचो ग्रेस्त मनीस, आतांच्या काळाचो पदवेदार, आतांच्या काळाचो वडील, आतांच्या काळाचो शिकलेलो जाणटो म्हणून दी पळय. तांकां कांय उणें ना. कित्याक? म्हजे बिझनस आसा, म्हाका कांय, म्हाका शिकिल्ली जानू आसा, म्हाका कांय, हांव पदवेर आसा, वडील, म्हाका कांय, म्हाका सगळ्या लोकांचो कितें म्हणटा पाठिंबो आसा, म्हाका कांय. पूण दाविद्राय कित्याक अशें म्हणटा? तर कांय तरी उणें आशिल्लें आशिल्लें ताका. संवसार आशिल्लो, पदवी आशिल्ली, अधिकार आशिल्लो, सिंहासन आशिल्लें, सगळें आशिल्लें, पूण ताका जिवीत नासलें. आज पदवेर आशिल्ल्यांक जीव आसा, जिवीत ना. आज राजकीय आसल्यांक जीव आसा, पूण तांकां. आज वडील म्हणल्याक जीव आसा, पूण जिवीत. आज ग्रेस्तांक जीव आसा, पूण तांचें तें जिवीत. जिवीत कोण दिता? जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुखा दिवं, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत अवस्वर्धा. पयलें वयर कितें बरयलां पळया. जुवांचो वांजेल अवस्वर्धा आनी वयर कितें बरयलां? बऱ्या गवळ्याची वपर. बऱ्या गवळ्याची वपर. हांगा तुमकां वर्सभर हर एका शुक्रार जावन दी, सोनवार जावन दी, हर एका शिकोण्यान जावन तुमकां मेळची शिकोवन एकच बऱ्या गवळ्या. बऱ्या गवळ्याची वपर. हांगा पुराय खंयचेय टॉपिक्स आसूं न्ही, कितले आसूं न्ही, पूण ते कोणाक आमी लक्ती करता, सरी करता बऱ्या गवळ्याक. आनी कोण तो? 7व्या वळीन तावन मुखार एका 7 तावन 10 एका. जुवांचो वांजेल अवस्वर्धा वळ 7 तावन 10. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, परत्यान म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता, ऐका देवाचे उतर ऐका, सतस हांव तुमकां सांगता, हांव बकऱ्यांचें दार. आमी कोण? बकरे. आनी जेजू कितें आसा? तो म्हणटा हांवूच बकऱ्यांचें दार. म्हजे पयले आयिल्ले सर सोर आनी लुटकार. पळया न्ही, हे म्हजें उतर न्ही. देखून जेजूक वळखोवच्या पयलें तुमकां कोणें जेजूतान पयस केलां तें सकट सोर, तें सक्कर.
लुटखार. जेजूक वळखोवच्या पयलीं, जेजूक स्विकार करच्या पयलीं, जेजूक तुमचें सर्वस्व करच्या पयलें कोण तुमच्या जिवितांत आयल्यात ते सोर, ते लुटकार, तांणी तुका जेजूतान पयस केला मात न्ही, जिवितांत पयस केला मात न्ही, उजवाडांत पयस केला मात्र न्ही, सतांत पयस केला, तुमकां संपूर्ण तरान सर्गींत पयस केला. जेजू तावन तुमकां पयस केल्या सकड सोर आनी लुटखार देखून बोकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हा देखून बोकऱ्यांनी कितें बदलूनच केले. थोड्या काळाक वो म्हजो शिक्षक, वो म्हजो गुरू, तो म्हजो वडील, वो म्हजो आनी कोण न्ही इश्ट ना. तुमच्या जिवितांत जायते येवन वचोंक ना, ते तुमच्या जिवितांत जायते येवन वचोंक ना, ते आयल्यात की ना. पूण जेजू आयल्या उपरांत दुसऱ्यांक येवंक अवकाश आसाय ना आनी आसूंक नजो. जेजू म्हज्या जिवितांत आयल्या उपरांत कोणेंच ना एका इश्टान जावं दी, ना एका वडिलान जावं दी, संस्थान जावं दी, धर्मान जावं दी, कोणच्या पदवेदारान जावं दी, कितल्या ग्रेस्त मनशान जावं दी, तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत प्रवेश जावंक नजो. कित्याक जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात देता, जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता, जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता, जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगात दिता, जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता, जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता. सगळ्या काळजांत हांव मोगता जो करता, सगळ्या मोहनान हांव ताका दिनवासता, सगळ्या सक्तेन हांव ताका नावाडटा, सगळ्या आत्म्यान हांव ताका दिनवासता. अशें जायचें तुजें म्हजें आमचें जिवीत. तें हांगा कळनासतना येवन देवाचें उतर आयकून जेजूच्या कोर्टांत आसलेल्यांक हें फावो जालां गी ना, जालां गी ना. आमकां दुसऱ्यांची गरज आसा गी, गरज आसा गी. आनी एखादा तुमच्या जिवितांत कोणी येतीच जाल्यार देवाचे उतार 17 दिता. इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 आनी 6 वळ 10 आनी 11 हे म्हजें उतार न्ही, जेजूचें उतार. संवसारी गवळी, संवसारी वडील, संवसारी मनीस मात्र न्ही कितें करतात म्हणल्यार देवाचें उतार सांगता. आयझाया 56 वर्स 10 and 11 कितें बरयलां? इस्रायलाचे पारेगार, इस्रायलाचे पारेगार कुरडे, कुरडे खंय ते कुड्डे म्हळ्यार दिसनातल्या. तांकां दिसना जाल्यार तुमकां वाट दाखयता ते सांगा. कुरडे इस्रायलाचे पारेगार कुरडे, पारेगार म्हळ्यार पुढारी, लिडर्स म्हणटा आमी. कुरडे तांकां गिन्यान ना, तांकां गिन्यान ना. ते मोने पेटे, पळ्यांनी कोले नांवां वापरल्यात. ते कुरडे ताका गिन्यान ना, ताका कांय समजोनी ना, ते मोने पेटे तांच्यान बोंकूंक जायना. पळ्यांनी गोंकिनातलो पेटो गी. पेट्यांनी कितें करचें? तुमी पेट्यांक खावंक घालतात. साबार वर्सां पयले एक रॉटविलर, ते दाळ मस्त मोल आसलें रॉटविलर म्हणल्यार पेट्याच्या पिलाक. आमच्या म्हज्या एका इश्टान थंय हांव हैदराबादान हाडलो तांणी. एक्चुअली 25-30 हजार मसाला आसतात त्या दाळाक. ताका 14,000 दिता म्हणल्यार म्हाका भारी खुशी जाली. रॉटविलर 14,000 थंय हाडून आयलो. आमी आसलो सांगता. आंगाण वोट केलो बऱ्यांतलें बरें खावन दिलें, मांस घालतालो आनी कालें रॉटविलर म्हूण कोत्तालें. वाग आसल्या बरी घरांत. पूण म्हयनो जालो, 3 म्हयने जाले, 6 म्हयने जाले, वर्स जालें, ओ पेटो गोंकी ना. 14,000 दिल्या रे रॉटविलर. मागीर डाक्टर वतना कळ्ळें कित्याक म्हळ्यार ताका ते वोकल कॉर्ड्स म्हणटात पळय, गोंगची सकत ना. हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार? ते मोने पेटे तांच्यान बोंकूंक जायना. पेट्यांनी गोंकिनातले पेटे घाल्याक साबानातल्यार म्हणणी कितें करीचे? तुमी पोसल्ल्या पेट्यांनी साबोंक नजो, पूण कितें करीचे? इस्रायलच्या गवळ्यांनी साबोंक ना पूण गोंकिनातल्यार ते कित्याक फायदो? म्हळ्यार अर्थ जाल्या तुमकां? गोंकीचें म्हळ्यार कितें? परचे खातीर जायते कडेन सांगलां न्ही, जो ताळो उबार तुतुरीच्या कितें तुतुरी बजी तुजो ताळो आनी म्हज्या परजेक सांग म्हणून सांगलां गी ना. पूण हांगा कितें म्हणटा? इस्रायलाची गवळी ते मोने पेटे तांच्यान बोंकूंक जायना. बोंकूंक जायना. आड पडोवन ते सोपणेता. आड पडल्यात.
तेच नाही तुमच्या घरा कितले जण सोर येतात बघा तुम्ही बरें खावंक घाला पेट्यांक ते बरें करून खावन न्हिदल्यात हायना उयना तांच्या आंगारा कोणी पांय दवरल्यार हालना ते तांकां कांय पडोवन वचोंक ना समजता तुमकां पळय कशें सरी केलां पळय आं नीद तांकां पसंद न्हीद तांकां पसंद ते खावगी पेटे खावगे पेटे तांकां खावंक माज जाय की न्ही थोडे आसात न्ही सुनी खातात आनी आनी उठोन हागतात आनी परतून येवन खातात आनी न्हिदतात न्ही हवा तुमगेर आसात भोवशा देखून कळ्ळें तुमकां खावगे पेटे ते केदींच दादोशी जायना केदींच दादोशी कितलेंय घाल तूं कितलेंय खावनूच आसतात अशे आसात समजोनी नातलेले गोवळी गवळी कोणाक सरी केला समजोनी नातलेल्या गवळ्यांक आपल्या शेळ्यांक सरी नातलेल्या गवळ्यांक आपल्या बोकऱ्यांची जतन घेनातलेल्या गवळ्यांक सरी केला अशे आसात समजोनी नातलेले गोवळी समजोनी नातलेले गवळी तांचे मदलो हर एकलो आपापली वाट दवरून वेता न्ही हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां त्या कार्डिनल सारान सांगिल्लें आतां हर एकलो गवळी म्हणून तांची वाट धरून येता जेजूक आनी जेजूच्या शिकोवणेक देगेक दवरलां कोणशाक घाला होय गिनिंग पळया कितले तुमकां वडील आसात कितले तुमचे सामाजीक फुडारी आसात तितले तांचे सला तांचे वाटो तांचे रिती तांचे कितें म्हणटात जानवाय तांचे चिंताप देखून त्या कार्डिनल सारान हांवें तुवें वन इन क्रेशन घाल्लें तुमी वाचला मू कितें म्हणा हर एकलो याजाक हर एकलो गवळी कितें करता तांच्या खुशे प्रमाणे तांच्या चिंतपा प्रमाणे परजेक चलयता जेजूची शिकोवण आनी जेजूक तांणी देगेक दवरलां हें कितलें सत पळया ते कितें करतात खातात आनी जेवतात आनी तांचे मदलो हर एकलो आपापली वाट दवरून वेता हर एकलो आपापलो फायदो जोडूंक सोदता आतां तशेंच जालां भाव मनीन वय गिनिंग पळय ट्रान्सफर जाताना कितलो येताना कितले घेवन येतात ट्रान्सफर जाताना कितले व्हरून येतात तें एक तुमकां लोकांक कळ्ळ्या बरो आयले वरच हांव म्हळ्यार तुमी जाणा तांकां जायतीं सुकणीं आसा तशें हांगा केदाळ बांगण्या स्वभाव रोशन ताका हांवें फोन केलो आनी म्हळें अशें तुमगे मस्त आसलें हांवें स्टेटसान पळयलें वयफादो 70 आसले पुऱ्या पारवे हांवें त्या पाद्र्याबाक दिले वय तो मन जाती पसतलो सुकणीं पसतलो हें पडटलो तें पसतलो वय आतां खंय आसा ना ताका आतां हे ट्रान्सफर जालो थंय सोडून गेला की ना पुराय व्हरून गेला फादर म्हणाले पुराय सुन्या माजराकी व्हरून येतात आयिल्ल्या चापती जाल्यार हांगा कितें बरयलां हर एकलो आपापलो फायदो जोडूंक सोदता आपापलो फायदो जोडूंक सोदता ना गी कालच एका बाबान म्हाका वॉट्सॅपाचेर एक पिक्चर मॅसेज धाडली हांवें बाबा हाका एंड्रू फॉरवर्ड केली कितले 1000 करोड जाणांक 20,000 करोडाचे नवे 2000चे नोट धरल्यात त्या पार्टीच्या MLAच्या 20,000 करोड लोकां सपयचे न्ही आनी एकलो पोर आयिल्लो खंय थंय 2 दिसांच्या हाका कितले 23,000 करोड कितें न्ही 23 करोड कितें करशिल्ल्यात की काले 2 दिसां ताका हाडूंक आनी व्हरूंक 4.5 वरां मात्र येवन आनी वचोंक आनी 23 करोड कोणाचे पयशे कोणाचे टॅक्स सांगा तुमी टॅक्स भरूनच रावा पेट्रोला मुखांतर डिझेला मुखांतर पुराय वरवी मुखांतर ते भोवनूच कातले हांगा देवाच्या उतार सांगता आतां ते आमकां तांकां सरी करचें नाका आमकां गवळ्यांक सरी केलां तें इस्रायल परजेक देवाची वळख दिवच्या गवळ्यांक सरी केलां भाव भयणीनो देवाची वळख दिनासतना जेजूची वळख दिनासतना खऱ्या न्हीज बऱ्या गवळ्याची वळख दिनासतना आमच्या फायद्या खातीर आमी करता तर कितें वाचलें तांच्या हर एकलो आपापलो फायदो जोडूंक सोदता आनी तो म्हणटा येया फायदो जोडचो कसो पळया येया हांव दाका सोरो हाडटा तूं आनी काले हाड मांस हाड तूं चिकन हाड तूं काबाब हाड आनी तूं सुका हाड कोरी काचपो हाड हांव कितें हाडटा दुबय तो नायटल्यान हाडल्या बरी खंयची लेबल तुमी हाडून दितल्यात न्ही ब्लॅक लेबल गे तो ब्लॅक लेबल हाडून दितालो आनी कोण आनी खंयची लेबल हाडून दितालो रेड लेबल हाडून दितालो खंय आनी कोण तुमी बायलां व्हायट लेबल म्हणी व्हरून गेल्यात गी हांव दाखा सोरो हाडटा नाकभर सोरो पियेवया अब्बा हांगा साक्ष दिवन एका भयणीन हांगा
हांगा रितीर कायले बहिणी साक्ष दिवं ना थंय म्हाका काम करूं नाका कित्याक हांचे केदाळे पाट्ट्यो आनी पाट्ट्यान थंय सगळी रातभर पिवन नागबन पिवन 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 नेंगी देवाचें उतारण सांगता बाबा हें सत तुमकां साबार जाणांक कळीत ना नागभर आमी सोरो पियेवी आं फाल्यांचो दीस आयच्या पर्यंत आसतलो फाल्यांची कंत ना फाल्यां उठोवन मीस पेटोवंक आसल्यार ना फाल्यां मीस ना म्हूण सांगया कित्याक आज मीस जाला म्हजे राती तुमी आसतात भाव भयणीन हांव कितलें सत आसा तुमकां उलोवंक कोणाक धैर्य ना देखून म्हाका देवान विंगड केला आनी विंगड दवरला आनी देखून तूं धैर्य दिला तुमी घाली म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका पण जेजू तसलो गवळी नाही जेजू कसलो गवळी जो असो म्हणजे लावस्वर्धा आणि वळ 11 तो 16 पर्यंत जेजू कसलो गवळी जेजूक तुम्ही तुमचो गवळी म्हण करून घेतात जाल्यार तो कसलो गवळी एका जॉन 10:11-16 हांव बरो गवळी बऱ्यांतलो बरो गवळी एकलोच गवळी नीज गवळी खरो गवळी श्रेष्ठ गवळी वर्थ गवळी हांव बरो गवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता आमचे पासत जीव दिल्लो गवळी दिवंक ना गे तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर जीव दिल्लो गवळी वय की न्ही संवसारांतले गवळी जीव दितात गे जीव काडटात जळारी पळय रगात पियेता तशें आमचे रगात देखून गवळ्यांत आनी पयस रावा म्हणजे तो न्ही पयस रावा भियेनाकात हांव तुमच्या रगात पियेता म्हणून न्ही कोणी गवळ्यांक मनशांक एटॅच जावन उजो म्हणल्या खातीर खंयच्याच वडिलाक खंयच्या सेवाकाक कोणेच करून देखून हांगा आमी सेवाक आसा आमचें काम करता आमी आमच्या इतल्याक लागीं येवंक दिना कित्याक आमच्या मारिपा तुमकां त्या गवळ्याची वळख जायची खंयच्या गवळ्याची जेजू बऱ्या गवळ्याची वळख जायची हांव बरो गवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता दिला पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्ही ना कामाक रावल्ले गवळी न्ही तुमची सत्र घेनात भाव भयणीन हांगा देखून हांगा कोणी कामाक रावल्ले नात हांगा सक्कड आसा तो सोम्याच्या सेवेंत कामाक रावले कितें करतात सांगिल्लें करतात इल्लें तण घालतात सबारपटी तण घालूंक विसरातात ह्या ताळणें दवरूंक पियोंक दवरूंक विसरातात तशेंच हांगा एकलो आसलो आतां गेलो आनी ताका सांजेर वचोंक दुसऱ्या दिसा थंय आसलो कोंबो मेला हांवें विचारलें कसो मेलो उदक दवरूं ना खंय सगळो दीस उदक दवरूं ना खंय तो आसलो उदक दवरूं पूण तो गेला दुसऱ्या दिसा कोण म्हूण सांगना विचारनाकात खाली धाकलो मात्र कामाक धरतलो कितें जाता आनी बोकरे ताचे स्वंत न्ही देखून तांचे न्ही देखून सुणे वागट येता साबारपटी हें भाव म्हण तुमच्या भुरग्यांक तुमी बरें पळयतात की ना कामाक दवरलेली तांच्या हातान कालींग चॉकलेट की कालींग खावंक दिवन ती बरी कर पळयना ते सिरियल पळयना ते मोबायल पळयना ते ती काम करतात कितले व्हिडिओ आयल्यात भुरगे उठल्यार परतून मारन न्हिदोवन न्हिदताय की ना म्हाका हांगा पळोवंक जायना पळयना म्हणून कामाक दवरली अशींत पूण आवय बापूय जाल्यार कशी हांवें सांगलें न्ही तुमकां एक फावटी आवयन सांगलें की ऑफिसान काम करता आवय ल्हानशें भुरगें कामाक काम करतल्या सांगलें हाळे भुरग्याक रडय नाका तांणी काल विचारल्यार दी म्हणून काल विचारल्यार दी म्हणून जायत म्हणून गेली विचारलेलें दिता म्हणून सांजेर येताना भुरगें रडोन तसो सगळें तोंड तांबडें जालां की रडय नाका म्हणलें विचारलें दी म्हणलें कित्याक रडयलाय आनी रडोन तांबडें जालां न्ही मिरसांग विचारली दी म्हणल्यार दिली जाल्यार खावनाले रडता म्हणले आवय जाल्यार बापाय जाल्यार दिताय अर्थ ओ भाव भयणीनो कामाक दवरले कितें करतात सुणे वागट येता ते पळयतच ते धांवतात तुमकां खावंक सोडटात पळया सुणे वागट येवचे पळोवन कितें करतात तो बोकऱ्यांक सोडता आनी पळोवन धांवता पूण तुमी तुमचो जीव गेल्यार व्हडली तुमच्या भुरग्याक आतां या तुमच्या खंयच्याकी तुमची वस्त जावन दी तुमी कालें पोसलेली मनजात जावन दी कितेंय तांकां ग्रासूंक आयल्यार तुमी सोडटात अर्थ हो भाव भयण
तितलो मोकरसो एकलो आसा, बरो गवळी एकलो आसा, खरो गवळी आसा, देखून जेजू म्हळ्यार हांवूच तो बरो गवळी. मुखार ऐका. सुणे वागट बोकऱ्यांक दन दुस्पटायता, कामाक रावलोलो फोळता धांवता. कित्याक तो सांबाळासो तो सांबाळाचो मनीस. देखून साबाज संवसारांत गवळी आसा सांबाळाचे मनीस. तांकां धाडलां देखून गेल्यात. तेव्हा जायते बरें सांगलां क्रिस्तांव तुमकां केलां देखून तुमी क्रिस्तांव. पूण जेजू वळखून क्रिस्ताची जाल्यान गे म्हणलें सवाल. क्रिस्तांव आतां म्हणटात न्ही कोणाच्या हाताखाला आसत यो म्हज्यो शेळयो. आमी कोणाच्यो शेळयो? कोणी आसो न्ही, क्रिस्तांव म्हणली क्रिस्ताची म्हणली कोणाच्यो शेळयो? आमच्या हाताखाला तुमी आसा म्हज्यो शेळयो गे, तुमी म्हज्यो शेळयो गे. देखून हांगा सांदे पडना. हांगा आसा तुमकां मेंबरशीप आसा ना हांगा, पूण आसा तुमकां एक मेंबरशीप कोणाच्या? कुडी सवय एकवट दाखवाली सवय फांटे एकवटलेल्या बरी कोणा सवय एकवटायचे तुमी? आमी एकवटला जेजू सवय. तुमी आमी सगळ्यांनी एकवटायचंय जेजू सवय. देखून हांगा सांदेपण येना, हांगा खाली समाज येना, हांगा पंगड येना. कोणी विचारला सांगा आमचो पंगड आमी क्रिस्ताची निंगी वी आर वन इन. हांगा येतले सकड वन इन नॉट वन विथ जेरी. तोय वन इन क्रायस्ट म्हणून सांगा. देखून हांगा डिवायन टावरान आमी सकड सांगात रावता. आमचे ट्रिनिटी घर विंगड आसा जाल्यार थंय राव येताले म्हाका निंगी हें सपरेट ना. आमी हांगा सकड सेवा दिताले तो डिवायन टावरांतूच आसा. आनी कोण दुसरी सेवा दिता ती येता सकाळी सांजेर वेतात. देखून आज समजायचें तुका आनी म्हाका आमकां आमी क्रिस्ताच्या कुडीचे. एफेस घरान बरयलें 15:5-30. एफिशियन चॅप्टर 5:30. हांव आनी तूं आमी सकट ताच्या कुडीचे सांदे. देवाचे उतार सांगता ऐका. आमी ताचे कुडीचे सांदे सकट. देखून हांव काय मुखेली तुमी काय हें पाटलावदार न्ही. जेजू जावन कोण? तूं म्हजो गवळे म्हण मानता, तुज्या सावळेंत हांव रावता. तूं म्हजो गवळे म्हणून मानता, तुज्या त्या हांव चलता. कितें सांगताय तें हांव तुज्या पावलांनी हांव. तो एकलोच गवळी. देखून तूं ह्या गवळ्यान तुका आनी म्हाका आमकां विंगड केला. सुकोन गेल्ले आमकां सोदून हाड आज ताच्या हिंडान दवरला. ऐका हेच्या शुभ वर्तमानांत लुकाचो शुभ वर्तमान 15:1-7. लूक चॅप्टर 15:1-7. आतां साबार सुंकागारांनी पातकी वयर कितें म्हणलां? सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याची वोपार. आमी सकड सुकोन गेल्ल्या एका काळार. थोडे पयले थोडे मागीर. देखून आतां देवाचे उतार कितें सांगता? आतां साबार सुंकागारांनी पातकी जेजूची शिकोवण आयकूंक ताचे सरशी येताले सुंकागार येताले, पातकी येताले. हे फारीचे येनातले. आतां हांवें सांगलां न्ही पयल्या रितीर मंदिरांत लोक हरी येताना आमचो एकलो आसलो गांवचो मंगळूर सत्तू येजाक. थंय हेचे पुरा पातकी म्हणटालो. आमी म्हणचे वय पातकी हांव मात्र आयिल्लो जेजू. जेजू आयिल्लो कोणा खातीर? वय मू वय की न्ही? माते वचो वांजेला वचो 9:13 कितें म्हणटा? मॅथ्यू 9:13. माते वचो वांजेलांत वचो 9:13 वसा. आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हण सांगा? म्हाका जाय दया न्हय तुजें बलिदान. हांव आयला पातक्यांक खातीर भाग्यवंतांक न्हय. पळया न्ही. आनी हांगा हे फारीजे तिनता ते भाग्यवंत म्हणून. देखून कोण येताले जेजूची? जेजू काय कोंक सुंकागारांनी पातकी. हें पळोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोवंक लागले. देखून हांगा येतले तुमकां तशेंच थारोवंक पुरो. ओ तो सो तकून तुमी तशें वय आमी अशीं. पूण आमकां बरें केलां कोणें? आमकां आज नवें जिवीत दिलां कोणें? नितळ केलां कोणें? वडोली बाबा आनी सांगलें न्ही स्टॅनीन कोणें नितळ केलां तुका आनी म्हाका आमकां? जेजूच्या उतरान सता वरवीं आमी पवित्र जाल्या. जुवांस वंजेला 17:17. 7 वरवीं आमी पवित्र जाल्या. न्ही शिता वरवीं बाबा शिता वरवीं मोठी जातात. देखून डाक्टर म्हणटा शुगर आसा जाल्यार शीत चड जेवी नाका म्हणून. 7 वरवीं तूं तांकां पवित्र कर. पवित्र कर. तुजें उतर सत. आतां सत कितें देवाचें?
देखून आम्ही नितळ जाता सता वरवी म्हणजे देवाच्या उतरावरवी नाही उदकान बुडोवन काडिल्ल्यावरी उदकान बुडोवन काडल्यावरी आमी नितळ जायना का जावं पुरो बायल्यान कुडी चिल्ली कितें म्हणटात तुजी मेळ्ळें येता जावं पुरो पूण तूं सगळो नितळ जाताय कसो उतरावरी सता वरवी देखून पातकी येताले सुकाकार येताले हे पारी जेवताजी कितें करताले विमारसो करताले आनी हो मनीस पातक्यांक घेता आनी तांचे सांगता जेवंकी जेवता ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली पळय देखून जेजू ह्या पारी जेवण सांगता तांकां कितें कळोवंक जाय जाल्यार ओपारी मारपाक सांगतालो देखून थोडे फावटी हांगा ओपाऱ्यो सांगतना थोड्यांक तितके दूख भोगता न्ही ह्या पारी जेवणाक सारकें समजायचें जाल्यार जेजू कितें वापरतालो ओपारी म्हळ्यार कितें एक धाकलो वय मग धाकलो सारको करता तुजो तकलो वय की न्ही कसली ओपार सांगता एका तुमच्या मध्ये कोण तो आपणाक आसलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोन वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यान सोड सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो 100 आसात सुकोन गेला संवसारांत जायतो लोक आसा पूण सुकोन गेले सकट न्ही म्हळ्यार आतां थोडे सोम्याच्या इणांत आसात तांची जतन करूंक न्ही सुकोन गेले एका बोकऱ्याक कितें एक करता सुकोन वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यान सोड सुकोन गेल्या बोकऱ्याक तो मेळासर सोदून वसासो ना तो मेळ आसा सोदून वसासो ना थोडे फावटी तुमी हें उतार सत मांदीचे कोणी तुमच्या कुटुंबात सुकोन गेला तूं जेतावन न्ही कुटुंबातावन न्ही कोणातावन हें पयलें हांवें साहित्य पुट्यांक उल्लेख केला आमच्या तावन सुकोन गेल्यार वडना धर्मातावन सुकोन गेल्यार जेजू तुजे तावन तो सुकोन वसाना जावं काल पोरो एका सहायक याजक असो ल्हानसो सेर्मो परतून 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 स्टेटसार हाजेर वॉट्सॅपाचेर बारी एक वायरल जावन आसा आनी बरें सांगलां ताणें बरें सांगलां सेरिके विशयांत आमच्या चेडवांक आमचे गुनेस्त क्रिस्तांव भुरगे ते शिकोवंक ना जाल्यार ते नाकात तांकां दुसऱ्या जातींचे जाय म्हणून आनी दुसऱ्या जातीचे शिकनातले जाल्यार वडना ते खंयचे कुली काम करचें जाल्यार वडना आमच्या शिकल्या चेडवांक आज नाका म्हळ्यार धर्मांतून कशें जेजूतान पयस गेल्यात आज जायत्यांनी हें समजाचें भाव भयण तुमच्या कुटुंबांत कितले जाण जेजूतान पयस गेल्यात म्हणलें सवाल कित्याक म्हळ्यार सत जाणा जाल्या उपरांत आमी जावं पुरो आमकां धर्म ना जात नाकात ना पूण जेजू थंय तो ह्या ती एकवटल्यान गे म्हणलें आज जेजू थंय एकवटोंक ना जाल्यार खंडीत जावन तांच्या कुटुंबा जिवितांत ती थोडो काळ जावं पुरो इल्ली भोंवतली बरें एन्जॉय करतली जाल्यार मागीर पुराय पुराय आज जायत्यांक कळीत ना ते चिंतात कुटुंबा जिवीत म्हळ्यार दंसय म्हणून न्ही पयल्या दिसा आसल्या बरी दुसऱ्या दिसा पयल्या म्हयन्यांत पयल्या वर्सा आसल्या बरी पण ना खाली जेजू एकवटांत आसल्यार मात्र अखेर पर्यंत ती एकामेकाच्या सुखा दुखांत एकामेकाच्या मोगांत एकामेकाच्या गरजांत पावतली हें साबार जाणां तुमकां कळीत आसा आतां तुमी न्ही जेजू वळख केल्या उपरांत सगळें कुटाम वळख केल्या उपरांत कशें आसा तुमचें कुटाम केन्ना आमची बहीण जेनेट म्हणटा न्ही सगळें कुटाम तुजो घोव राणी धरलो तुजे दोगी पूत धरले हें न्ही सगळें कुटामूच आसा जेच्या मोगांत आसा दुसरो संबंद तुटल्यार वडनी पूण आमचो संबंद कोणा सगळें घट जाला जेजू सगळें घट जाल्ल्या वरी तांचे मदें एकवट चडला वाडला जायतीं कुटुंबां आसात हांगाच बसून आसात हें गरजेचें देखून चुकोवन गेल्ल्याक जेजूसाची पाटी हाडूंक देखून हांवें म्हळें पळय हांव ती शेळी तुका सुकोवन गेली तुझे थंय वड म्हाका पयसरो आज म्हजो संतोश म्हजी ताजो सुका इतलेच कितलींच जाणां जेजू थंय आयल्यात तें पळोवन म्हजो संतोश कितलीं जाणां हांगा येतात वेतात म्हणलें न्ही कितलीं जाणां येवन जेजूक वळखून जेजूच्या एकवटांत रावल्यात देखून जायते लोक येता हांगा रितीर करता परतून पाटी वेता भायर वेता पूण कळनासतना ती कोणाच्या एकवटांत आसात आनी की
जेजूच्या एकवटान खंय आसूं दी संवसारांत खंय आसूं दी हांवें सांगलां हांवें रावचो गांव हो हांवें वेचो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय हांवें रावचो गांव हो हांवें वेचो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो काय ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसांव पयनार जल्मल्या हांव जेयल्या देस रात वावुरल्या संसार सांडून वेतेल्या सक्कट सांडून वेतेल्या सर्वांक सांडून वेतेल्या सक्कट सांडूंक का सांगिना तुजो धर्म तुजी जात का सगळी जल्मच्या पयलीं हें पळय आसलें आमकां जल्माल्या घडये तो न्हू पूर आयले म्हूण धर्म जात कात नांव सगळें आयलें वय म्हूण मेल्ल्या उपरांत आसाय तरी जल्माल्या उपरांत मोरच्या पयलीं हें पळय कोणें हाडलां मनशान आनी संवसारान तें तुका म्हाका आमकां गरज ना पूण अस्तित्वाक हाडलां कोणें त्या जेसवें तुवें आसचें एकवटांत आसचें गरजेचें कोण आसोवें तुका अस्तित्वाक हाडिल्लें एफेसकारांक बरयलें पयलें पत्रावस्वरी एफेसकारांक बरयलें पत्रावस्वरी 1:4 एफिशियन्स चॅप्टर 1:4 तुका आनी म्हाका कोण आसोवें पृथ्वेच्या सृश्टेच्या पयलेंच कोण आसोवें आमकां दवरलां आयका ताचे सवे म्हणजे आमी बागेवून जेजू सवे हांवें आनी तुवें आमी बागेवून जावच्याक आनी खतावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय कोण आतां क्रिस्त धर्मांत गी जातीन गी कुळयेंत गी सांगा एका संस्थांत गी क्रिस्ता थंय ताणें आमकां विसल्यान देखून क्रिस्त सवे रावा देखून ओडोला आमी गायले न्ही विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केलाय विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय देखून म्हज्या काळजांत ताणें बिडार केला जाल्यार हांव खंय आसूं मस्कत आसूं दी सावदी आसूं दी हांव कोण आसूं आसा संस्थांत आसाय धर्मांत आसाय कुटुंबांत आसाय सैऱ्या दैऱ्या मदें आसाय सांगा कोण आसूं आसा एकवट म्हळ्यार वो कोणी तो जावं दी वो एकवट तुवें क्रिस्ता सवें जोडलाय तर खंयच्याय अंतर तूं आसल्यार खंयच्याय गांवांत आसल्यार खंयच्याय स्थिती गतीन तूं ह्या परिस्थितींत आसल्यार कांय भिरांत ना कित्याक तुजे सवें कोण आसा आनी कोणा सवें तूं आसाय बऱ्या गवळ्या सवें ताज्या हिणान तूं आसाय तर कितें जाता आतां पाटी वसू ओडोलो रावयल्ल्या कडेन जो वसवंजला वसवत 10 आनी वळू मुखार त्या रागी 14 मुखार 16 पर्यंत हांव बरो गवळी जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता हें गरजेचें कित्याक तो बरो गवळी धाडला कोणें ताका संवसारांत धाडलो कोणें ओडोलान सांगलें न्ही जेजू बोऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गी थावन तूं देवलो सोदून खंय थावन तूं आयला उरले पुरो खंय थावन आयल्या आतां हें मोतीक आयल्या पुरो जेजू खंय थावन आयला उरले पळय हाजेर ताजेर हांचेर तांचेर वनवून आसा ते खंय थावन आयल्यात सर्गीन जावन आयिल्ल्याचेर तुजो कितें म्हणटात भावार्थ बरो सभातीन विश्वास आसा तर देखून जेजू म्हणालो कितें म्हणालो जसो बाप म्हाका वळखता कित्याक तो आसलो बाप आसोवें आतां आसा कोण आसोवें बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता पळय न्ही आनी म्हजे बोकरे आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखता तुमी जेजूक वळखता जाल्यार जेजू तुमकां वळखता जाल्यार बाप आमकां वळखता की ना आमी बापाक वळखल्या बरी वय की न्ही कोरिंथकारां बरयलें पयल्या पत्रां वचप 3:23 1 Corinthians chapter 3:23 कोरिंथकारां बरयलें पयल्या पत्रां वचप 3:23 कितें म्हणटा पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देखून आमी देवाची वय की न्ही पळय न्ही कशें जेजू एकवटलेल्या वेळार आमी बापाचो एकवटता
हे सत देखून हांगा तुमी जेसू एकवटल्यात तर वडोल त्या भयणींनी जुलियटांनी कशें मागणें केलें न्ही म्हाका कुडीची म्हाका पिडेची म्हाका संवसाराची कांयच कंत ना म्हजो आत्मो कोणा समें आसा जाय म्हणून सदांच कोणा समें रावा जाय म्हणून सर्गीच्या राजांत जेजू समें सदां काळ जिये जाय म्हणून आतां तो भाव पौर रोशन हांगा आयलो ताचें बरें काम वय ह्युमॅनिटीचें बरें काम हांवें ताका निमाणें सांगलें वय कांय जात कात लेकीन आसतना सगळ्यांक तुमी समाज सेवा करतात वय पण भावार्थ कोणाचेर गी म्हण विचारलें ताका जाप ना भावार्थ कोणाचेर तुजो म्हजो भावार्थ आसाचे कोणा मनशांचेर जावं पुरो आतां फादर जेरी मुखार थोड्यांक कितें कुमो मेळटा जेरी गेलो मागीर कोण येता गेलो तुजो भावार्थ गेलो बरोसो गेलो पूण जेजूचेर तुजो भावार्थ आसा जाल्यार कोणी येवन दिता कोणी वचून दिता आमकां फरक पडटा सांगा आनी तूं आसा वो जेरी आसो न्ही वो शॅनी आसो न्ही एंड्रू आसो न्ही वो विक्रम आसो न्ही तुमकां जेजूची वळख जाल्यार जेजूच्या एकवटान तुमी आसा जाल्यार कोणाची गरज आसा आज म्हजें काम हें तुमकां जेजूच्या हातान घालचें किर्तन 16 वळ 8 कितें म्हणटा किर्तन 16 आनी वळ 8 दावीद राय म्हणटा न्ही Psalm 16 verse 8 सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना पळया न्ही जेजूक हांवें सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला तर तो म्हज्या उजव्याक दाव्याक मुखल्यान फाटल्यान म्हजे सवय म्हजे थंय आसा तर केदींच हांव हालचो ना त्या खातीर हांवें सांगचें सोम्याच्या हातांत पडा आनी मागीर वाचलें की 16 पर्यंत अवस्वर 10 वळू म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवच दिता म्हूण सांगला न्ही तेदा सांगलें पण ताणें दिला तुजे खातीर म्हजे खातीर ताणें जीव दिला आनी तुजो म्हजो आमचो खरो मोग करता म्हूण ताणें दाखयला देखून ताणें म्हणलें मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला म्हाका विसरून मोग केला म्हाका राखून मोग केला म्हाका विसरून मोग केला म्हाका राखून मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो कावने जल्मोन कुर्सार मोरून जेजून म्हजो मोग केला कावने जल्मोन कुर्सार मोरून जेजून म्हजो मोग केला रगत वारून पातकां भोगसून जेजून म्हजो मोग केला रगत वारून पातकां भोगसून जेजून म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून आज पळया न्ही आमी भागी तेदा सांगिल्लें पण आतां ताणें करून दाखयल्या उपरांत आमी वळखल्या जेजूक ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केला देखून ह्या हिणान नातले हेर बोकरे म्हाका आसात देखून काले आमचो मात्र न्ही जायते आसात हिंडान नातल्ले आसात सभेंत आसात संघांत आसात संस्थांत आसात धर्मांत आसात जातींत आसात पूण जेजूच्या एकवटांत देखून जेजूचें काम कितें ताजे एकवटांत हाडचें ताजे एकवटांत आयल्या उपरांत आमी कोणाच्या एकवटांत आसा बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटांत संतोषा जेजूच्या एकवटांत आयल्या उपरांत बापाच्या एकवटांत आमी आयल्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी आयल्या वय मू मागीरच्या दुसऱ्या वचपान आमकां बेगीन सायको मेळटलें ते दाळा आमी बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटांत आसा न्ही आनी संतोशान जियोंक शकता आतां पाटये देखून तो आयला कित्याक 100 एक चुकोवन गेल्या तांकां तो पाटी हाडचो ना हाडल्या उपरांत कितें जाता तो मेळटस संतोशान ताका आपल्या खांद्यार घाल पळया न्ही संतोष न्ही तुमकां कळ्ळें भायर पडले मेळ्ळ्या संतोष की दूख अय्यो भायर पडले मेळ्ळे गी कित्याक मेळ्ळे म्हणटात गी सांगा कळ्ळें भायर पडिल्ले मेळ्ळ्यार वाव पुरो विसरतात न्ही गी एवढी सगळं मेळ्ळें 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 म्हणटात वय मू
मेळ्ळे म्हाका मेळ्ळे म्हाका दान, दिलें ताणें दिलें समाधान. मेळ्ळे म्हाका मेळ्ळे म्हाका दान, दिलें म्हाका दिलें. पळया संतोष पळया. जेजू तें समाधान मेळ्ळें, जेजू तें संतोष मेळ्ळो, जेजू तें जिवीत मेळ्ळें, जेजू तें म्हाका धैर्य मेळ्ळें. संतोष घेना. हांव तुमकां सांगता, हांवें फाटलीं 27 वर्सां संतोशान काडल्यात. तुमकां थोड्यांक जावं पुरो वो काही कुरवाता की वो काही रडता की वो उशें भिजयता की म्हणून ना भिये नाका. म्हज्या सोम्या सवय संतोशाचें जिवीत, बऱ्या गवळ्या सवय दादोसकायचें जिवीत, कांयच म्हाका उणें करूंक ना. संवसारी रितीन न्ही, संवसारी रितीन आमी मागना म्हाका हें दी म्हाका तें दी. ताजे ते मेळटा शांती, समाधान, संतोष, मोग, मायपास, दया, माया, काकळत, धैर्य, बोळ, भलायकी, जानवाय, गिन्यान, समजोनी, आत्म्याची देणी, फळां. बाबा सांगून गेल्या मागीर तुमी म्हाका आनी गे. म्हजो ते एक जॉली किट्टा आसा, ताका हांवें कांद्यार बसयल्यार कोणा कडेन उलयल्या ताका जायना, कोणा कडेन उलयल्या ताका जायना. आतां फोन आयले मू पोर म्हज्या भाऊजीचें फोन आयलें आनी स्पिकराक घालून तो म्हज्या तो कांद्यार आंगार खेळटलो म्हणून स्पिकर 3 फावटी वचून ताणें फोन ऑफ केला. तुमी पातयेनात, दुसऱ्या कडेन उलोवन असो तूं म्हजो हांव तुजो म्हणल्या बरी. जाली किट्टा थंय आसा वयर. तुमी म्हणटा तुमच्या कांद्यार दवरनाकात, तुमकां साबून वचोवंका म्हळ्यार अर्थ. आनी कित्याक तुमकां दाखलो दिलो म्हळ्यार त्या प्रमाणे तुवें आनी जेजून एक जाय. सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गींच्या खाणांत आमी, न्ही संवसारी खाणांत, न्ही संवसारी खाणांत. तुमी सैरीन न्ही आमी जाल्या एक, कुटुंबाची जाल्या एक, खंयच्या खाणांत न्ही, तीं खाणां न्ही. साबार पटी तुमी इश्टां खाणांत एक जातात न्ही. कॉलेजीन शिकता न्ही कॉलेज हाडली सकाळी एकामेका वांटून एक जाता तें न्ही, तो एकवट न्ही. सोम्या तें एकवट, ताच्या हिंडांत रावून एकवट, ताजो 5वो सरो सदांच खावन जेवन दादोशी जावन एकवट. ते नितळ उदक, झरीचें उदक, पवित्र आत्म्यान तावन मेळची ती जिविताची जर कुरपेची जर आपणावन जोडूल एकवट. सांगता मात न्ही, संतोष पावता मात न्ही, कितें जाता? आपल्या खांद्यार घालून तो घरा हाडटा, आपल्या इश्टांक आनी शेजाऱ्यांक आपोवन तो म्हणटा म्हजे सांगाता संतोष पावा, संतोष पावा. कित्याक म्हजो चुकोवन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. नांगी तुमगेर कोणी आसले बरें जाल्यार संतोष पावतात की ना? पिडस्त आसलो गुण जाल्यार संतोष पावतात की ना? काम नाटलेल्या काम मेळ्ळ्यार संतोष जाता की ना? ताज्या वनी जायचे संतोष तुजो आनी म्हजो आमचो आनी किसड. आमी वचता किर्तन 4 वळ 7 खाणां जेवणां प्रास, दाखा सोऱ्या प्रास आनी धानी प्रास तुका मेळचे संतोषा प्रास जायचे तुजो वर्तो संतोष. सोम्या सवय एकवटलेल्या वेळार किर्तन 4 वळ 7 कितें म्हणटा का? दानी आनी दाका सोरो भरपूर आसतना हेरांक जाता त्या संतोष. थोड्यांक खावंक जेवंक मेळ्ळा जाल्यार सोरो आसा खावंक बरें मासी आसा न्ही. थोड्यांक दुकरा मास म्हळ्यार जीव. कितलेंय केल्यार दीस आज फाल्यां मात न्ही कितलें जाय केल्यार न्ही. थोडे लिपोवन दवन खातात मागीर. थोडे इल्ले दीस बरें करून परतून कालें कर अब्बा तुमच्या तोंडांतल्यान तायलें तें उण करन गरम करन परतून ती सरब पुवर भायर येवन परतून तितके बरें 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 ओडोन न्ही. हें म्हणून ती उठलाळे बशें उण करूंक पळय तुका मात हाडलां बशें गाडयेंत आसा घेवन येवंक. हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार? दानी आनी दाका सोरो भरपूर आसतना हेरांक जाता त्या संतोषा प्रास. अदीक संतोष तुवें म्हज्या काळजान भरला. आहा सोम्या सवय एकवटलेल्या वेळार जाता. ते हांव तुमकां सांगता हें गरजेचें. दानी आनी दाका रोसां प्रास न्ही, चड संतोष सोम्या सवय ताजे एकवटांत आसल्यार वो संतोष जोडा न्ही. कितले फावटी सांगला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गीतावनो संदेश आयला संतोष पावा उल्हास पावा सर्गीतावन संदेश आयला. देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता, देव तुजो मोग करता, देव तुका सोडवून दिता. संतोष पावा उल्हास पावा सर्गीतावनो. तो संतोष आपणाया. संतोष सोम्या सवय
सदां काळ हर एक घडी ताज्या एकवटांत आसलेल्या वेळा तो गवळी तुमचे समय आसा त्या गवळ्याच्या हिंडात तुमी आसा म्हणटना कंत आसाय जायते फुडें हांवें मुजत दाखलो दिला म्हजे सांगात हे भाऊ भयणी आमी गोंया येताले फाटी येताले तांकां खंयची कंत आगे केदाळा जेवंक मेळटा केदां खावंक मेळटा म्हणून कंत आशिल्ले तुमकां ओ पाद्र्या बा सांगात आसल्यार कोण दिता आमकां नोस्तोय आसा दनपारां जेवणी आसा सांजेरी जेवण आसा सगळो दीस आमी उबे रावन काम केल्यार कांय तांणी सांगिल्ल्या वेळा म्हाका हांवें दिला गे तांणी एक पटी सांगूंक ना म्हाका आसा की ना तशेंच आवय बापाय घरा भुरगीं सांगतात गे आज आमकां जेवंक आसा मनीस सारतात गे सांगा सम्या समय आसल्यार तशें भाव भयणी तुजी आनी म्हजी दादोसकाय संतोष उल्हास त्या खातीर म्हजे संतोष भाव म्हणटा मात्रेणी आनी मानी कितें म्हणे हांव तुमकां सांगता हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातल्ल्या 99 नितीवंता प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो पळय न्ही जेजूस पाटी आयिल्ल्या उपरांत संतोष तो वेचीक पत पाटी आयिल्ल्या उपरांत संतोष आसलो की ना वेचीक पताच्या घरा लुकास एवांजेल अवस्वर 15 ते अवस्वरांत उपरांत 17वी वळ कितें म्हणटा शेकीन ताका बोध आयले तो निश्चय घेता निर्णय घेता फाटी वचूंक आनी ताका कितें जाता शेकीन ताका बोध आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो म्हज्या बापयच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा बुकेन मरता हांव आतांच उठोन म्हज्या बापयसरशी वेता आनी म्हणटा बाबा देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारले आतां ताणें म्हळें आनी ताच्या बापायन कितें केलें गेलोय याल्ले परे व्हरून गेलोय निखार हांगा सोबलें कितें केलें ताच्या बापायन मुकली वळ अशें तो उठलो आनी आपल्या बापयसरशी पाटी भायर सरलो पूत घरांत पयस आसतनाच बापायन पळयलें आनी बापाय लिपोवन रावलो बापायन दार बंद केलें बापायन व्हडल्या पुता सांगलें हाड रे धाकटो आयला रे परतून धाड रे ताका मार रे ताका दवंडे रे ताका म्हळें न्ही ना गे बरें गोत्त आसा तुमकां बापायन कितें केलें बापायन ताका देखलो ताचे काळी सुरसुरले धांवोन वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो आनी तवळ पुतान म्हळें बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारले ते आयकोंक नाका ताका मुकली वळ म्हणटा तो कितें म्हणटा मुकली वळ पूण बापय आपल्या साकरांक आपयता येया रे येया धवून येया घेवन येया पाटको घेया घालें दुकोर हाडा बकरो हाडा आनी घाले हाडा मुदी हाडा दोगलो हाडा वानो हाडा हे हाडा तें हाडा बाजोगी संभ्रम आचारान वय की न्ही 25वी वळ तातूंत 25वी वळ कितें म्हणटा हेणे ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो तो पाटी येवन घरासरशी पावताना नास आनी संगीत आसा ताच्या कानान पडले साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजल ही म्हणून ताणें विचारलें साकरान ताका जाप दिली पळ्या न्ही संभ्रम आचारान देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा लूक 15:7 एका पाश्चाताप पावतल्या पश्चातापाची गरज नातल्ल्या 99 नितीवंता प्रास पश्चाताप बघून जिनी बदलाचे खाली पश्चाताप पावल्या आमी सॉरी म्हणटात मागीर परतून वचून तेंत करतात तशें न्ही वेचीक पुताची जिनी बदलली की ना मागीर पाटी आयिल्ल्या उपरांत तेव्हा हांगा सभाजन येतात तरेतरेक येतात तांची जिनी बदलाना जिनी बदलाचे बाबा जिनी बदलल्या वेळा मात जिनी कोणाक सोम्या सवें संवसारी जिनी सांडून पातकी जिनी सांडून ह्या संवसाराक आशेवचे सांडून संवसारा लाभ दोनचे सांडून सोडून सोम्या सवें तुजें जिवीत बदलतना संतोष आनी तो संतोष जोडी जे लायच्या दुसऱ्या वचपना आमी एखादा रोमाघरां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 5:5 रोमन्स चॅप्टर 5 to 11 रोमाघरां बरयलें पत्र अवस्वर 5:5 असलो बरवसो आमकां निराशी करिना देखून पळया जेजू ते तुजो म्हजो आमचो एकवट आमी जोडून जेजूक बऱ्या गवळ्या खऱ्या गवळ्या नीज गवळ्याक आमी आमचो गवळी म्हूण स्विकार करतना भाव भयण केदींक एका घडयेक एका दिसाक एका म्हयन्याक एका वर्साक तुज्या सगळ्या जिवितांत वो बरवसो तुका निराशी करिना उरुल्ले तुका निराशी करूं पुरो तुजो बरवसो आसलो तुज्या इश्टाचेर तुजो बरवसो आसलो तुज्या आवयचेर बापायचेर या कोणाचेर संवसारी मनशांचेर ते तुमकां खंडीत निराशी करतात वय की न्ही जाल्यार बरोवन दवरा हांवें ताजेर बरवसो दवरलो आसता ताणेंच म्हाका 8 पांय दिला हांव ताका वय हांवें चिंतलें तो म्हाका खूब ना
देखा न्हू जेजूचेर तुमचो बरोवसो आसा तर तो बरोवसो तुमकां निराश करिना. कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ ओतला. पळय न्ही जेजूचे एक कोटांस अशें म्हळ्यार तुजो मोग आमच्या काळजांनी. देखून मोग तुजो केला म्हजो केला आमचो केला बापान केला पुतान केला पवित्र आत्म्यान केला वर्तो केला कसो. हांवें सांगलें न्ही कावण्यान जल्मून कुर्सार मरून जेजून तुजो म्हजो आमचो रगत वारून पातकां बगसून तुजो म्हजो आमचो. देखून आज ह्या मोगाक अशें आहा न्ही उरलो मोग स्वार्थी मोग. उरलो मोग स्वार्थी मोग. आनी एकलो कोणी बरें जाल्यार एकल्याक सोसूंक जायना. व्हडलो भाव स्टॅनीन सांगला कोणाक बरें जालें आमकां जळटा किच्ची मोसर. हांवें सांगलें न्ही मो किट्टा जॉली किट्टा आमी कोणा कडेन उलयल्यार ताका जायना. फोनार उलयल्यार वचून फोन बंद केला ताणें 3 फावटी. तुमी चिंतात पळया न्ही पण जेजूचो मोग तुका आसा म्हाका आसा जाल्यार ते मोसराक हें आसा. असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना. जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना. मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. पातकी म्हणून जेजून म्हाका मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशा बरी पातकाक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय. ताजे सारको ना दुसरो ना कोणी ना आसोय ना. देखून ताता पाटी मुखार कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतस कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. आमच्या खातीर पातक्यां खातीर कोट्यां खातीर ताणें ताजो जीव दिलो. कोणी जीव दिल्यार आमी बरें जाते ना. आतां तुज्या बापायनच तुजे खातीर जीव दिल्यार आमचे पातकां बगसता ते. तुज्या आतां गोव बायलां आसात गोवान तुज्या खातीर जीव दिल्यार बायलेची पातकां बगसता ते. चिंतून पळया आवय बापायन दोगांय न्ही आतां कालचें तें आमी तेन्ना तें येतालें त्यात घडये जाल्लें तें घडीत काल सांजे फुलां हाडूंक येताना सांजेर जाल्लें घडीत. पयलें बापायन ते कांय भुरग्यांक बांयत उडयले मागीर तांचे मदें झगडें जाताना भुरग्यां सोदताना भुरगीं बांयत आसात बायल एकीकान बांयत उडयलें आनी तोय उडलो. भुरगीं तेगाय मेल्यांत हांकां वयर काडला दोगांयकी जीव आसात. जीव दितात ते जीव काडटात. भुरग्यां सुद्दां जीव काडलो बापायन तेगा भुरग्यां पण हांगा एकल्यानच जीव दिला तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर रगत वारयलां. कोणी दिवंक शकचो ना. कितें वाचलें तें कोट्यां खातीर कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. एक वर्त्या मनशा पासत मरोंक कोणी एकलो मुखार थोडे आसात थोडे हिरो खंय मेल्यार तांच्या हिरो खातीर हे जुगात करतात. तो जीव दिला तो हिरो फाटी आयलो तो हिरो फाटी आयलो ती हिरोईन फाटी आयले पण हांगा जेजून ताजो जीव दिलो आमी फाटी आयले हांगीना. फरक वो किंवा देवडलो हिरो आसून दी तुज्या हातूं संवसारांत त्या हिरो खातीर हिरोईनी खातीर कोणा खातीर तुवें जीव दिल्या तो हिरो हिरोईन फाटी. पूण आमी मेल्ल्या जेजून आमच्या खातीर जीव दिला देखून आमी फाटीन जिविताक पळया फरक पळया. ताणें जीव दिलो आमकां परत जिवीत दिवच्याक. आनी मुखार पूण नितीवन मनशा पासत ससरायेन मरोंक कोण तो तयार. पूण आमी पातकी आसल्या पळया देवाची उतर कशें सांगता सांत पावल रोमाकारां बरोवन आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. न्ही पळया खरो मोग देवाचो असली मोग देखून ताणें म्हणलें तो कंतार हांवें केलें तें असलो मोग आजून पर्यंत कोणी केल्लो ना. जेजू बरी कोणीच म्हाका मोग येदोळ दिल्लो ना. पातकी म्हणून केदीच म्हाका शिक्षा दिल्ली ना. मनशां बरी त्या मोगाक सरी करूंक जायना कोणाचोच मोग सरी करूंक जायना.
देखून आमी पातकी जावन आसतना देवान ताजो मोग ताज्या पुता जेजू मुखांत तुका म्हाका आमकां दाखयलो. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या. साबार पुटी हांवें सांगलां आमी ताज्या रक्ता वरी दोन नितळ जाल्या. ताणें रगत वरयलेल्या वरी ताजें रगत विंगड दवरलें. तुमी दुकोर मारतात रगत विंगड दवरून बरें करून घालें मीठ घालून बसून मागीर घालें बरी करून रक्ती करून खाता तें न्ही. ताज्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां धुल्यांत नितळ केल्ल्यांत. हांवें सांगलां तुमकां उगडा म्हणच्या बुकांत 7:14 ते धवे नासल्यात कित्याक शेळयेच्या रक्तान तांकां धुलां म्हणटा देवाचे उतार. उगडापणाचो बुका 7:14. हांवें जाप दिली, हांव नेणांदन या, तूं जाल्यार जाणाय. तवळ ताणें म्हाका ताणें म्हाका सांगलें तो वोड आकांत उतरोवन आखांत उतरोवन आयलेले म्हळ्यार हेस हेस्सते ते तांणी आपले दगले तांणी आपले दगळे शेळयेच्या रक्तान धुल्यात पळया आनी धवे केल्यात. खाली जेजूच्या रक्ता वरवीं आमी आमची पातकां धुवन वेता शिवाय दुसरे खंयच्याय त्यागा वरवीं बलिदाना वरवीं तुजी म्हजी आमची रक्तां आमची पातकां वसानात. हेब्राम बरयलें पत्र 10:11 हांवें सांगलां तुमकां खंयच्याय ह्या साकाच्या बलिदाना मुखार ती दिवन वसानात. क्रिस्ताच्या एकच बलिदाना मुखार ती दिवन वेता म्हणटात. Hebrews 10:11 ऐका. हर एक याजक दिसपडते आपले मणियारपण चलयता आनी परत्यान आनी परत्यान तिन्स बलिदाना देखून फादर जेरीच्या मिसावरी आमची पातकां बगसातात म्हणून तुमी हांगा पातकां बगसना खातीर आयल्या काय जायना. पूण कोणाच्या बलिदाना वरवीं तुजी म्हजी आमची पातकां बगसातात. आतां ऐका. पूण क्रिस्तान सर काळांच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलां आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला सर्वांच्या सर काळाच्या सर पातकां खातीर. देखून तुजी म्हजी आमची सर्वांची सर पातकां रगात वारोण कुर्सार मरण सोड माने केली रगात वारोण कुर्सार मरण सोडवंताने केली. आप्रासोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली. आप्रासोसून पातकां बोगसून सुटका आमकां दिली. जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून आमकां सोडलेली. जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी संवसाराचे पाप काडून. कालच पेपर कट्टींग पिक्चर मेसेज म्हाका धाडल्या. एकली बहीण आमच्याच कर्नाटकांत तिजो पूत इतलो पिडेस जावन आतां मरणाच्या तनीर आसा. कितले करशिल्यार लाखांनी करशिल्यार कितच्या डॉक्टर आसा शिंगेल्यार कांय फायदो ना. त्या भुरग्याक येवन ती त्या दोंगरार गेल्या तर ही जेजू मुखार दवरून जेजूक उलो मारनासा. कुर्सायल्ल्या जेजूक उलो मारनासा. कित्याक थोड्या वर्सां पयलें तें प्लेग आयिल्ल्या वेळार त्या गांवांत सगळ्यांनी त्याच जेजूक उलो करून सगळ्यांचो प्लेग म्हळ्यार कळटा तुमकां कशें कोरोना आयलां तशेंच महामारी म्हणटात. जेजू कडेन मागल्या वरी सगळ्यांक गूण जाल्लें खंय ते कोणें ज्या उडासा काडलें देखून ह्या भुरग्याक आनी येवन ती वयर गेल्या. मात्र भुरग्याक थंय कुर्सायल्या जेजू मुखार तेणें न्हिदयलां आनी हात उखलून जेजूक उलो मारनासा. पुराय करसून कितल्या लाखांनी करसून कोण आसा शिंग ती गेल्या. देखून सांगली या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजू कापडा तुमी. या जेजू सरशी कश्टांतल्यान जेजू कापडा तुमी. ताका लागीं सरा ताका उलो मारा बेजाराये निरासल्ल्या भावा भयणी. ताका लागीं सरा ताका उलो मारा बेजाराये निरासल्ल्या भावा भयणी. पळया न्ही खंडीत जावं सत मानता. तिजो भावार्थ तिच्या भुरग्या खातीर खंडीत जावन जिवंत जेजू तिका खंडीत तिच्या मागणी आयकून त्या भुरग्याक गूण करता म्हणलो बरोसो भावार्थ आसा. आमेन. कित्याक तो एकलो मात्र पावूंक दुसरे कोणी नात. तुज्या म्हणजे आमच्या पातकां खातीर रगत वरयल्लो कोणूच नात. तो एकलो मात्र. आनी तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बाचाव जावंक पावतेल्या. ताचे वरवीं खंयचोय क्रोध आसून तुज्या म्हणजे आमच्या पातकांचेर पातकां वरवीं कदोय क्रोध आसा म्हणून चिंत्या. थोडे आतां थोड्यांक जेजूची वळख जावना देखून आनी की पातकां आनी येवन परत्यान कालें करतात उस्तितात. हांगा इनरी लिंगांत
सगळ्या तुमकां तुमच्या आवश्यक कुसवान दवरलेल्या घडी तो ही घडी पर्यंत असलें पुराय तुमच्या दोळ्या मुखार हाडलें ते जेजून पुराय स्विकार करून तुमकां दुला नितळ केला ते जाल्ल्या उपरांत ती थोडी आसात परतून ते पाटी नियाळतात ना सोडा आतां उस्तर उंबळटात न्ही आतां पळय मिशिनात तांतले मेळ्ळें कितले आमी मागीर उस्तर काडल्या उपरांत पळयतात की तें कितें जालां वॉशिंग मिशिनान जाल्यार तें मेळ्ळें आहलें खंय गेलां गोत्ता आसा तुमकां सोदल्यार मेळटा मागीर तुमी काल तुमचे पयलेंचे उस्तून सोदतात जेजून तुका म्हाका आमकां दुलां तर ते गेलां खंय गेलां किळायलां ताणें कुर्साक तुजी म्हजी आमची पदकां आनी ताच्या आमली रक्तान ताणें आमकां दुलां आतां दुल्ल्या उपरांत परतून मेळ्ळें आसा तें कित्याक तुमचो भावार्थ ना जेजूचेर कित्याक फाटल्या जिविताक तुमी परतून चिंतून करगोन बरें परत परत तुमी जिवीत जोडच्या बदला जेजू देखून तो व्हडलो एका भयणी म्हणलें आतां जेजू कडेन म्हाका मागूंक काय येना व्हडलो भयणीन जेनेतान म्हणलें न्ही गी आतां खाली जेजूक केल्या स्वरूप करा खातीर अर्गां दिता बापार गां दिता तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां देता बापार घां देता तुवें केल्ल्या आज येन तुमी पाळून पळया वैगिनीक पळया ताणें केल्ल्या उपकारांक दिल्ल्या देण्याक तुका कितेंच कांयच उणें करिनातलें तुजी पदकां धुवन काडलेल्याक ताका गांदीनूच रावा आनी पळया वळोवन येता हांवें कांयच ताचे कडेन मागिल्लें ना मागना हांव तुमच्या खातीर मागता हांव हर एक दीस सकाळच्या मिसा वेळार हांगा आयिल्ल्यांचेरय आशिर्वाद मागता हांगा येवन गेल्लेल्यांचेर आशिर्वाद मागता कोण हांगा येवन देवाचें उतर आयकून तुका वळखलें तांचेर आशिर्वाद आमी मागता पूण खुद्द जावन कांय मागोंक वचना मागची गरज ना वय म्हजो मोग करता जाल्यार म्हाका जाय जाल्यार तो दिता की ना मागाचें गे हांवें हांव भिकारी गे कोणें तुका भीक मागूंक सांगलां म्हण म्हाका 27 वर्सां पयलीं म्हाका सांगलें ताणें म्हळ्यार सुरू दैवीक उलो रितीर मंदी स्टार्ट करचे खातीर हांवें बूक छापले आनी धाडले दोगां गेलीं एकलो तेदोळा म्हणजे सांगता एकलो भाव रावतलो तोय गेलो 3 म्हयन्या उपरांत विचारलें 1 मणी कितले कलेक्ट केला म्हणून कोणी दिवनात फादर म्हणाल आनी एकल्या भयणीक आसा कितले एकल्यान 500 दिल्यात म्हणाले कितले 500 रुपया आनी आमी डिवायन कॉल सेंटर सुरू केल्लें त्या दाळान सांगलें वचून जेजू मुखार स्वामी हें देंवडलें येवजन म्हज्या माथ्यार घाला हळे 3 म्हयन्या तावन आमी बूक केले कुमोक मागली त्या दिसा हांवें विचारचें सोडलां भीक मागचें सोडलां अशें मागनार आसतना तुका कोणें भीक मागोवंक सांगिल्लें गे म्हणालो म्हाका इल्लो चाळो तुका कोणें भीक मागोवंक सांगिल्लें म्हणालो तूं तुजें काम कर हांव पळय आनी कितें जालां 4 वर्सांनी हांव सगळ्यांक वीज मीत न्ही गे हांगाय जालां वय तुमच्या कडेन कोणा काल्यां कान गेलाय सांगा तुमच्या खुशेन दिलां वय न्ही इसान कान गेलाय कोणा रीण कान गेलाय म्हाका रीण ना म्हजे कडचे कान गेले जायते आसात दिता म्हणून पूण म्हाका कोणाचेंच रीण ना हांव फाल्यां मेल्यार संतोशान मरता कोणाक एक पयसो कान गेल्लो ना दिवंक ना म्हाका कित्याक म्हज्या जेजून म्हाका रीण कान येजळ पर्यंत रीण दिवंक आशिर्वाद शिवरांत नाय तूं रीण घेतलो न्ही तूं रीण हांवें रीण कोणाक दिवंक ना भियेनाकात आतां हो रीण दिता गे म्हणून तुमी फाल्यां येवन म्हजे कडेन रीण कान घेनाकात पूण गरजेन दिवन पाटीन दिता म्हणून जायत्यांनी घेतल्यात पूण वाडीक न्ही भियेनाकात घेतल्यात देखून ही गरज पडची ना कित्याक म्हळ्यार म्हज्या जेजून सकड कितें केलां जाय जाल्यार सगळें दिलां पळया न्ही कितें वाचलें ती वळ तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बाचाव जावंक आमची पदकां कसली पदकां आसत देवाचो क्रोध तुजेर आसा न्ही काल्याचे म्हाका वॉट्सॅपाचेर आयलां न्ही म्हज्या पदका वरवीं म्हज्या भुरग्यांचेर क्रोध येता गी हांगा देवाचें उतर कितें म्हणटा जेजू वळख केल्ल्या उपरांत देवाचो क्रोध तुजे वयलो तुज्या कुटुंबा वयलो देवान सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर तूं आनी तुजें सांगलां गी ना उतार काड आनी वाचो सोम्या तुवें सांगलां आज तर म्हजो विश्वास म्हजो भावार्थ म्हजी पातयेन तुजेर देखून हांव आनी म्हजे घराणे आज तावन बाचाव जातलें जालेंत गालात घरां वयल्या 15:3 कितें म्हणटात सगळे शिराप सगळे मालदी जावं कितें आसा म्हूण तुमी चिंता जाल्यार तें खाण उडयलां कुर्सालां म्हणटा देवाचें उतर ऐका गलेशियन चॅप्टर 3:13 आमचे पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्यान बांबयनीन खालें हांव उलोवना नासलें अन्य धर्माचे आस पळय तांकां सैतानाची भिरांत पूण आमकां सैतानाची भिरांत कित्याक ना सैतानाक थांबोवच्या खातीर काल म्हणटात सायलेंट करच्या खातीर तांची मस्त पुजान जाता वय की न्ही तांची होमान जाता आनी कितें जाता वय
आम्ही गंचे क्रिस्तांव ते गंचे करूंक वचना कित्याक सैतानाचे जैत जोडलेले का बऱ्या गवळ्याक श्रेष्ठ गवळ्याक वर्त्या गवळ्याक जेजूक आमी धन मात्र नेसोन आसा देखून सैतान आमकां लागीं येवंक देखून आमकां सैतानाची कितें जेजून कितें केलें सैतानाची कामां सगळीं नाश करून उडयल्यांत आमकां देखून आमकां सैतानाक कांय खाणीक दिचे येन दिचे कोंबो दिचे आनी काल दिचे म्हणल्यार रगत दिचे म्हणल्यार आमकां भिरांत कित्याक आमच्या जेजून आमच्या खातीर रगत व्हरून आमकां मोलाक घेतला वयमू विकतें घेतला वयमू आमी ताजी आस्त वयमू आतां पुरे काडून दिवंक म्हाका वेळ ना वय की न्ही ताजी आस्त जाल्यार तो सांबाळटा की ना तुमची आस्त तुमी सांबाळटात की ना वय तुमचे डॉक्युमेंट जाय जाल्यार मार्गार उडोवन गेल्यात बरें एक दवरूं ना ते लोकारांत तुमचे बंगार लोकारांत दवरूं ना तुमचे आठ्यो नोट म्हाका इंगी दवरूं ना बरें कर मात्र तुमी अश्यो बऱ्यो बऱ्यो साडयो आनी ड्रेस दवरूं ना तुमची आस्त तुमी सांबाळटात की ना तर हाज्या आनी वर्ती आस्त तूं आनी हांव ताची तो सांबाळटा ताज्या हातान पडा आनी माने वास मुखार आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मोरणा मारिफात देवान आमकां राजी करून घेतल्यान जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी. देखून सांगलें आज आमकां ताणें स्विकार केला आमी राजी जाल्या आमी ताजे इश्ट देखून सांगलें जेजू म्हजो इश्ट आब्राम देवाचो आब्राम देवाचो आब्रामाक नांव दिवं न्हय देवाचो इश्ट म्हणून तशें आमी जाल्या हांव देवाची इश्ट ताचे तावन आनीकी चड विशेश तरान तारण जोडतेले हांव तितलेंच न्हय देखून हांव कितले फावट सांगलां जेजू तें आसा आमकां तारण जेजू नाटल्यार मरण जेजू तें आसा आमकां सुटका जेजू नाटल्यार गोठका जेजू तें आसा आमकां जैत हें कितें म्हणटा आंगलें तृप्ती जेजू नाटल्यार जप्ती वय जेजू तें आमी जॉली जेजू नाटल्यार खाली जेजू आमचो हिरो जेजू नाटल्यार झिरो पळया न्ही जेजू तें आमकां पेस्त जेजू नाटल्यार कॅस्ट कितले फावटी सांगलां तुमकां तुमच्या हें तरी इल्लें काल म्हणटा बिट्टा पादा तुम्बी सिरी म्हणलें उडास दवरा हांव सांगून गेलो तुमी तांणी तुम्बीस वगलेलो वायगा जेजू तें तार आनी जेजू नाटल्यार म्हळ्यार बिट्टा पादा तुम्बी सिदल पळया न्ही जेजू जॉली जेजू नाटल्यार अळे पळय तुमी केली न्ही एग्जामान पास पळया न्ही बाबा हें खंय तुमी चिंतलां गे पास रईट एग्जाम काल म्हणटा रईट आन्सर 100 200 दोन पटी सांगला न्ही दोन पटी सांगला देखून 100 200 देखून निमानी वळ कितें म्हणटा तितलेंच न्ही सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां राजी करून घेतलेल्या देवातय त्याच क्रिस्ता उदेशी आमी संतोषान भरल्या न्ही संतोषान सोम्या आमी जमल्या रांतोजा आमी जमल्या संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत गितां गायता स्वागत करता गितां गायता तुका वंदेता उपकार मागता करपा जोडटा तुका वाडटा पळया न्ही आज आमी एकवटलेले हांव देखून वसंतोस वो मोग वो एकवट देखून आज परत आतां तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा करतायचे पयले वर्सा पळय एजिकेलाच्या बुकांत वर्स 34 आनी वळ 11-16 येदोळचो सांगल्यो संगती कशें परत तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा करता एजिकेल प्रवाद्या मुखांतर चॅप्टर 34 वर्स 11-16 कित्याक सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सोदून वेतलो ताणें सोदून आयला मात न्ही सोदून काडला मात्र न्ही आमकां ताजी करून घेतलां ताज्या हिणान ताणें आमकां दवरलां आनी तांची जतनाय घेतलो जशें एक गवळी आपल्या हिंडाचे बोकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता तशें हांव तांची जतनाय घेतलो आमी शिंपडलेले हांव पूण आतां आमची जतन कोण घेता पळया न्ही थोड्यान सांगलें 4 वर्सां जावन थोड्यान सांगलें 7 वर्सां जावन थोड्यान सांगलें 17 वर्सां जावन थोड्यान सांगलें न्ही म्हाका आतां 27 वर्सां जावन 27 वर्सां जावन जावं हांव सिनियर मोस्ट व्हडलो बकरो मालगडो बकरो सोम्याच्या हिणांतलो शिंगांचो बकरो खंय शिंगां कातरल्यांत शिंगां आसलेलीं न्ही पयलें त्या दळा वायल्ड कुरी म्हणटात काली कुरी खाडू कुरी आसले काडू कुरीक शिंगां आसतात नाडू कुरीक शिंगां आसल्यार ती मागीर बाग जातात बेंड जातात पळया जशे गवळे आपल्या हिंडाचे बोकरे शिंपडले त्या दिसा तांची जतनाय घेता
तशें हांव तांची जतनाय घेतलो. जत नाही घेतलो न्ही घेवनूच आसा तुजी म्हजी आमची न्ही गी ना गी तुमकां बघा ना गी आमची जतनाय घेता की ना ताजे उतार दिवन स्वता मिस्तर गुटू कळीत करून न्ही गी ताजो व्हरतो मोग आमकां दाखोवन आमची जतनाय घेता की ना घेवनूच आसा. कुपांच्या आनी अंतराच्या दिसा ते शिंपडले त्या सगळ्या जाग्यांत हांव तांकां निवारतलो. आमी शिंपडले हांव ह्या संवसारांत ह्या संवसाराच्या वोनोन्यांक वडण्यांक आमी बली जावन आमी शिंपडले हांव पूण ताणें आज आमकां एकवटायलां. हांव तांकां राष्ट्रा मदले भायर काडटलो. परक्या देशांतले हांव तांकां एकठांय करतलो. आमकां आज भायर काडलां राष्ट्रा मदले जावंक न्ही जावंक पुरो आमी राष्ट्राचे न्ही जाल्यार आमकां भायर काडलां गुलामपणांतावन बांदपासांतावन बंदडेतावन बेंपेरांत कावजे न्हितावन ना समजून येतावन न्हय खोट्या इश्टगातीतावन पातकांतावन वायट संवय येतावन भायर काडूं नये. हां पळय एका भयणीन उक्त्यार मागलें आनी एक ल्हानशी संवय आसा ही मोबायलाची मोबायल उक्तें करतना तो देवसार पयलें येता म्हणून ताका काडीचें म्हणून म्हाका लागीना तेंय काडटा ताका उलो मारल्यार तो काडटा. आनी तांच्या काशा देशांत परतून हाडटलो. आमकां आमच्या स्वंत देशांत धाडला न्ही आमचो काशा देश खंयचो भारत देशागी खंयचे नागरीक आमी तें उडास धरा आमी मंगळूरचे आमी काले दक्षिण कन्नडाचे आमी काले मुल्कीचे आमी काले बेलतंगडचे ते नाका. ಇಲ್ಲಿ ಇರುವುದು ನನ್ನ ಮನೆ ಸಾರಿ ಅಲ್ಲಿರುವುದು ನನ್ನ ಮನೆ ಇಲ್ಲಿರುವುದು ಸುಮ್ಮನೆ हे पळय भाड्याचें घर संवसारांत तुजें आनी म्हजें आमचें सोडूंक आसा वसूंक आसा न्ही गी ना गी. जल्मल्याव जियेल्याव दीस रात वावुरल्याव संवसार सांडून वेतेल्याव सगळें सांडून वेतेल्याव सोकडांक सोडून वेतेल्याव वसूंक आसा पूण त्या देशाक वसूंक आसा बसयल्ल्या गांवाक यात्रेक यात्रेक सर आमी यात्रेक पयनार पयनार खंयचें पयन तें सर्गींचें पयन न्ही जेरुजलेमाचें पयन आसा मुखार. इस्रायलाच्या दोंगरांचेर फालक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्यांचेर हांव तांकां सरयतलो. म्हळ्यार आनी आतां आमकां क्वेश्चन सरोवन आसा न्ही वडोली बाबा हांवें सांगलें हांगा येयलेल्या वेळार सरयता घरा गेल्ल्या वेळार युट्यूबार सरयता म्हळ्यार देवाचें उतार दिवन फिल्मां पळोवन न्ही सिरियलां पळोवन न्ही सरयता की ना वन इन क्रायस्टार युट्यूबार ट्रिनिटी DMSर सरयता न्ही सरो म्हळ्यार कालें हांगाय सांगलां कितें सांगलां खंयच्या खंयच्या देशांनी इस्रायलाच्या दोंगरांचेर इस्रायलाच्या दोंगरांचेर फालक्यांनी पालक्यांनी आनी देशाच्या सगळ्या म्हळ्यार अर्थ कितें तूं दोंगरार आसतना म्हळ्यार तुज्या अंतर म्हळ्यार उंचल्या अंतर आसल्यार तो तुका सरयता खंय पालक्यांत तूं तुजी स्थितीगती तितली कितें जाल्यार थंय तुका सरयता पिडे शिडेन ती तुका सरयता देखून तूं हांगा आयिल्ल्यांक तुमकां कळीत आसा पिडे शिडेक भियेना वायटा विघ्ना कांपाना वय मू कित्याक त्या थंय तो चलयता त्या वेळार तो धैर्य दिता ताजे उतार दिवन आमकां चलयता सरयता कळक्या पालक्यान चलताना वायटाक हांव केदीस भियेना वय मू ते सरयता म्हळ्यार तुज्या कश्टा वेळार तो तुका चलयता तुज्या संतोशाच्या म्हळ्यार दोंगरार आसतना तो चलयता आनी खंय चलयता आनी देशाच्या सगळ्या वस्तेच्या जाग्यांचेर हांव तांकां सरयतलो. खंय गेल्यार तो तुका सरयता बाब देखून हांवें सांगलें सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना हांगा आसतना मात पुनरुर आयिल्ल्या वेळार मात्र न्ही. हांव तुमकां सांगता म्हाका संवसाराच्या खंयच्या आयपोंतान पोंत गेल्यार खंयच्या चायनांत व्हरून जाल्यार दवरा म्हाका कोण म्हाका सरयता शी न्ही शी ताजें नांव शी कोण म्हाका सरयता अमेरिकांत व्हेल्यार कोण म्हाका सरयता न्ही जो बायडन बेनाकात रशियान ती दवरल्यार कोण सरयता पुतान न्ही पुतीन न्ही बेनाकात म्हळ्यार तसो लायक तुमकां कितें म्हणटा धैर्य कितें म्हणटा बरो असो तुमकां उदेश निमाणे वास बऱ्या सरोवान हांव तांकां पोसतलो आनी इस्रायलाचे दोंगर तांच्या सरोवाची सुवात जातली. बऱ्यांतली बरी सुवात सरोवाची सुवात थंय बऱ्या सरोवाचे सुवातेचेर ते विशव घेतले आनी इस्रायलाच्या दोंगरांचेर पुष्टीक सरोव तांकां मेळटलो. म्हणजे न्ही तुमकां आतां इसारचें हांगा येयल्या वेळार आमकां पुष्टी सरोव मेळटा की ना बऱ्यांतलो बरो सरोव मेळटा की ना आतां हांव दिता म्हाका मेळ्ळा देखून हांगा आमी सकट मेळोवन खाता हांव कितें तें देवाचे उतार 5वो सरोव वच्या शिकवण्यांत हांवें सांगलां निमाणे हांवूच म्हज्या बोकऱ्यांक सरयतलो आनी हांवूच तांकां विशव दितलो. तोच सरयता तोच आमकां
देखून साबार जाणांक उक्त्यान सांगला खंयसर म्हाका सोरो मेळात ओडोली बाबा डॉल्फीन मागणें केलें जायते कडेन गेलां पूण हांगा म्हाका मेळ्ळ्या बरी सोरो हांगा मेळिल्ल्या बरी पासवो सोरो खंय म्हाका मेळ्ळो जायत्यांनी उल्लेख केला आतां आमी दिता म्हणून आमकां मेळ्ळा तर तुमी जोडीचे तुमकांय तो मेळ्ळा अशें म्हणल्यार एकच आसचें भाव भयणीनो नाजाल्यार हांगा तुमी येयचो तेच्यानी आमकां मेळिल्लें तें जिवेत आमकां मेळिल्लो तो संतोश तुमी आपणायचो म्हणली एकूच आमची उर्बा आनी तिसरी एक आमची कितें म्हणटात आशा देखून ह्या संतोशांत सोम्या आमी एक हिंड जावन तो आमचो बरो गवळी जावन हर एका घडी खंय आसल्यार आमी ताजे एकवटांत रावया ताज्या मोगांची ताज्या उजवाडान चलया आनी ताजे उतार आमी सतमान त्या उतरा मुखांत हें जिवीत जोडया आनी सोम्या कसो दाविद्रान ताज्या दोळ्या मुखार दवरलेल्या बरी हर एक घडी जेजू कसो बऱ्या गवळ्याक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरया हें सभाग तुजें म्हणजे आमचें जावं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलेंच जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निखे पवित्र आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गींच्या बापा आमचो शेळयांचो वर्तो मोग तुवें केलाय तुज्या पुता जेजू मुखांत्र पांचवो सरव नितळ उदक दिवन तुवें आमकां दादोशी केलाय सदांच तुका विश्वासेर रावन कितें तुका मानता तेंच जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावर आमकां देन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरून ते सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोप करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार ओंकार म्हणजे उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुणार जिवन पावन ताणें उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परत तुका झडून घेतलें देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो सर्गारी संसार भरला तुज्या वैभवान ओन संगीत तुका जय ओन संगीत तुका जय ओन संगीत तुका जय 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 ओन संगीत तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय ओन संगीत तुका जय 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 ओन संगीत तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपल्या कुशीन कस्टमरान सोसूंक वेचार दिता आनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या अशें दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या अशें दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडतो सगोट परगटुया Jesu जीवन झाला Jesu नव्या येतलो बापा आजीच्या मोरणासन ताच्या पुन्हा जिवंतपणासो आमी भक्ती बिन उडास करता हांव जिवित सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता हांव जेजूची कुडान कसवतले आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुज्या पुताचे क्रिस्ताचो आमी सोडवून दामोळ केल्या बावडतासो आमचो बावड घट कर तीर कर त्याच एकवटान आमी जेशें कर त्या सूज वाडन आमी सलाशें कर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेज तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेज तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरे देवाच्या सांगाती बागेन धर्मदोता आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यान सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां खाय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणांचर पद बेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तुताळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकायच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केसच्या पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. दयाकोन ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय ससनी काय कुशल काय आनी तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे बरोबर शानत रेतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तूं जे राजभर चलयता ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमकां आमी संग वता ती आमच्या जट्टेनी केस साडीन जावं पूण आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक बलाकीन वकात तेंच जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नामांत सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त तुजी कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. सुम्या गोल्या म्हज्या सुम्या अर्गा तुका सर्गी काळाक तुवें पोसलाय म्हाका सुम्या अर्गा तुका सुम्या गोल्या म्हज्या सुम्या अर्गा तुका सर्गी काळाक तुवें पोसलाय म्हाका सुम्या अर्गा तुका मोगान तुवें तुकाच भेटोवन दिलोय म्हाकाच तुवें
तुझ्या सुमिया अर्गा तुका सर्गी काळात तुवे पोसलाय म्हाका सुमिया अर्गा तुका प्रार्थूया बापा तू आमचो इतलो मोग करताय की तुझ्या पुता जेजू तेंकारेंच ते आमकां जिवीत जोड दिलाय खरो पांचवो सरो तुझ्या उतरा मुखांत आनी नितळ ती जर पवित्र आत्म्याच्या कृपे मुखांत तुवें आमकां जोड दिले आसता वर्ती दादोसकाय आमी जोडल्या तुझ्या पुता जेजू थंय देखून सदांच ताच्या एकवटांत आसो मोगान जीव उजवाडान सोलोंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी संकच्या त्या उड्याचेर पिवच्या उदकाचेर आनी तशें करून गोंयच्या वावराचेर तशेंच सर आमच्या गरजांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडका